सगळ्या गोंयकारांक आनी आमच्या प्रेस भावांक माय मोगाचो येवकार. आमी डीसीपीच्या भायर एक प्रोटेस्ट जे आंदोलन जे आसा तेजी सुरवात केल्ली. आयज तेजो 4थो दीस जावन आसा. आनी तुमी पळयता आसतले की प्रत्येक गोंयांत, गोंयच्या प्रत्येक गांवांत मेगा प्रोजेक्ट हे येत आसा. तशेंच आमच्या सानंद्रे मतदारसंघांनी बांबोलीम ह्या गांवांत मेगा प्रोजेक्ट येता. तेज्या अगेन्स्ट आमचो लढो जो आसा रेव्होल्युशनरी गोंस पक्षाचो, तशेंच आमचे सगळे गांवच्या लोकांचो हो लढो सुरवात जाली. आनी तितून आमी दोन जे आमचे डिमांड घातलेले, एक म्हणजे वर्ल्ड वायड रिसॉर्ट एंड एंटरटेनमेंट प्रायवेट लिमिटेड हेंचे जे इनलिगल कन्स्ट्रक्शन जाता तेजे बाबतींत, आनी दुसरो जो घातलेलो तो रिटेनिंग कॉन्क्रीट रिटेनिंग वॉल जी बांबोलीम ह्या बिचाचेर जाल्ली आसा तेजे बाबतींत. काल आमी तुमकां वर्ल्ड वायड रिसॉर्ट जे आसा तेजो जो डीसीपीच्या थ्रू स्टॉप ऑर्डर येयल्लो आसा तेजी अपडेट दिली. आनी आयज आनी एक बरी गजाल जी घडली आनी तुमकां अपडेट दिवपाक सोदता ते म्हणजे दुसरे जो आमचो डिमांड आसलो जो रिटेनिंग कॉन्क्रीट रिटेनिंग वॉल आसा तेकाय आमकां डीसीपीच्या थ्रू स्टॉप ऑर्डर गावल्ली आसा. काल रातच्या वेळार आमकां ही स्टॉप ऑर्डर जी आसा ती डीसीपीच्या टावन डेप्युटी टावन प्लॅनराचे थ्रू ती आमकां हांगा गावल्या. गोंयभरांतले जे मेगा कन्स्ट्रक्शन्स आनी मेगा प्रोजेक्ट्स जे घडटा आनी हांकां जो सपोर्ट आसा हो बीजेपी सरकार जो आसा हो पूर्णपणे दीत आसा. सुरवात जेन्ना आमी केल्ली तेन्ना आमकां खूब लायटली घेतले आनी प्रत्येक वेळा जेन्ना आमी डीसीपी डिपार्टमेंटान वयताले तेंचे कडेन डिमांड करताले तेन्ना अशें दिसून येतालें की हांकां कांय पडलेलें ना. हो सरकार जो आसा तो हुकुमशाहीचो सरकार जाल्लो आसा. बीजेपी सरकाराक मात बारीक सामान गोंयकाराचें पडलेलें ना. आनी तेकाच लागून बींग अ MLA म्हाका हांगा बसचो पडलो. आमच्या प्रेजिडेंट मनोज परब तसोच ट्रेजरर अजय खोलकर हेंचो पाठिंबो जो आसा तो पूर्णपणान आमकां कंटिन्युअसली ह्या प्रोटेस्टाक आसलो. तशेंच बाकीचे सगळे आमचे ऑफिस बेरर्स, आमचे जे वांगडी आसा गांवचे वांगडी आसा, तशेंच आख्खे गोंयभरांतले रेव्होल्युशनरीज आसा हेंचो सपोर्ट जो आसा हे गेल्या त्या 4 दिसान आमकां मेळलो. दीस आनी रात हांगा पळयला आसतलें कितलो त्रास जालो तरी पूण ते रावले. हो विश्वजीत राणे जो प्रत्येक वेळा कायद्याच्यो गजाली सांगता हे तेजेर खापट आसा. प्रत्येक वेळा तो आपणाची जी शाणपणां सांगता हे तेका जबाब आसा. आनी गोंयच्या काना कोपरांत अशे मेगा प्रोजेक्ट चालूच आसा आनी तेजेर लढो हो रेव्होल्युशनरी गोंस पक्षाचो म्हटल्यार सुरवाती पासून आजून पर्यंत आसा. खूब जाण म्हणटाले हे इम्पॉसिबल म्हणून, कित्याक म्हाका पासून खूब जाणांनी पॉयंट आवट केलो की हें तुमचे कडेन घडपाचें ना, तुमचे कडेन जावपाचें ना आनी खूब कितें कितें सांगून गेले. पण तांकां आमी एकूच उतरां सांगताले की प्रयास करपाचो, ट्राय करपाचें हें काम आमचें. आमी समज ट्राय करिना, आमी समज फुडाकार घेयना जाल्यार कोण फुडाकार घेतलो? हो एक व्हडलो जो प्रश्न आसा हो आमच्या गोंयकारांनी चिंतपाक जाय. आयज गोंयकारांनी चिंतपाक जाय की आमचे गांव, आमच्यो शेतां, भाटां, दोंगर, न्हंयो समज आमी राखतले जाल्यार आमी फुडाकार घेवचो पडटलो. फक्त हांवेनूच न्हू, आख्खे प्रत्येक गोंयकार जो चिंतता की गोंय उरपाक जाय, फुडल्या पिळगेक उरपाक जाय जाल्यार आमी फुडाकार घेतले शिवाय आनी पर्याय ना. रेव्होल्युशनरी गोंस पक्ष हो एकूच असो पक्ष आसा, एकमेव पक्ष आसा जो ह्या मेगा कन्स्ट्रक्शन, मेगा प्रोजेक्ट, ह्या इनलिगल बिल्डर लॉबी, दिल्लीकार जे हांगा गोंयांत येवन आपणाचो जो दबाव घालता, पयशांचो दबाव घालता, हेज्या अगेन्स्ट फायट करपाक एकूच पक्ष जो आसा तो झगडटा. हांव मागता गोंयकारां कडेन की गोंयकारांनी एकजूट जावपाची खूब गरज आसा. तूं पळयला की ह्या बीजेपी सरकारात मातूय पडलेले ना, कित्याक तेंचो जो सरकाराचो प्रमुख
दोतोर प्रमोद सावंत तेणेन एक कॉल बसून करूंक ना जावं एक विचारपूस बसून करूंक ना की बाबा चल्ला तरी कितें हे प्रोजेक्ट कितें येता कशें येता कांयच ना. विश्वजीत राणाक तरी पडलेलेच ना कित्याक तो तितून घुसलेलो आसा. शाणपणां व्हडलीं व्हडलीं सांगता पण तेजी शाणपणां जी आसा आयज तेका घुसलेली आसा. आनी तेका आमी पयलूच सांगलेले जे मेळावलीन जाल्ले जे आंदोलन जाल्ले त्या प्रमाणे हांगाय आंदोलन जातलें आनी हें जें आंदोलन बांबोलीम गांवांतल्यान सुरवात जाल्ली आसा हें आंदोलन आमी गोंयभरान व्हरतले. आनी हेजो आगाज जो आसा तो आयज जाल्लो आसा आनी आमकां दोन विक्ट्री जी आसा त्यो गावल्ल्यो आसा. आनी जे ह्या दोनूय आमी लिगल एडवायस घेतली ह्या दोनूय प्रोजेक्टाच्यो आनी जे स्टॉप ऑफ ऑर्डर जो आसा तेजे बाबतींत दोनूय कडेन लिगल एडवायस घेतल्या नंतर आमकां जो आमचो लिगल एडवायजर आसा तेंच्यांनी सांगलें की दीस इज वॉट वी कॅन गो अहेड. आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान जे आमकां आमच्या लिगल एडवायजरान सांगलेलें आसा की आमी हो जो प्रोटेस्ट आसा हो कॉल ऑफ करपाक शकता म्हणून. मात ही फायट जी आसा ही फायट थांबलेली ना. ही फायट फुडें वयतली. हे प्रोजेक्ट जे आसा हेच प्रोजेक्ट न्हू बाकीचे कितलेशे प्रोजेक्ट आसा ह्या प्रोजेक्टा अगेन्स्ट झगडटले. तो CTP जो आसा सो CTP काल सस्पेंड जाला पूण आमकां आयकूंक येयल्लें आसा की तेका जो तेजो पेन्शन तेजे पयशे जे आसा ते ऑलरेडी तेज्या अकावंटान पावल्ले आसा. अरे तुमी एका वाटेन तेका सस्पेंड करता आनी दुसरे वाटेन तेका तेजे सगळे जे पयशे आसा ते पावयल्ले आसा. म्हटल्यार दाखोवंक कितें सोदता तेका बॅकडोर एंट्री दिवपाक सोदता काय कितें फुडें तेका परत एक्सटेंशन दिवपाक सोदता काय कितें हो एक व्हडलो प्रश्न आसा. आनी आमी आनीक वॉर्निंग दिवपाक सोदता फाल्यां दुसरो कोणूय CTP आसूं आमची नजर तेजेर आसतली. कोणूय TCP डिपार्टमेंटाचे ऑफिशियल आसूं तेंचेर आमची नजर आसतली आनी आमी तुमकां सारके धारेर धरतले कित्याक तुमकां मस्ती मारलेली आसा तुमची कात दाट जाल्ली आसा आनी तुमकां दिसता की तुमकां कोण पळोवपाचें ना कोणाकूच पडलेलें ना हें तुमकां आयज दिसोंक लागलेलें आसा. सो हांव आनीक जे आमी पळयलें ह्या दिसांनी की एट्रोसिटी ज्यो आसा हे प्रत्येक गांवांनी चालू आसा. कोणी कितें उलोवपाक सोदता कोणी कितें आवाज उठोवपाक सोदता नाल्यार तेंचेर कंप्लेनी घालता तांकां ब्लॉक करता तांकां धमक्यो पावता. जो आमचो कॉन्स्टिट्यूशन आसा ह्या कॉन्स्टिट्यूशनान आमकां अधिकार दिल्लो आसा प्रत्येक गोंयकाराक अधिकार दिल्लो आसा की आमचो जो वॉयस आसा इनलिगलिटीच्या बाबतींत हें उलोवपाक शकता. पण आयज अशें घडना. हांगा खुबश्यो दबाव प्रेशर जो आसा हो प्रयास चालूच आसा. हांव सगळ्या गोंयकारांक सांगता की जेन्ना जेन्ना तुमी आवाज दितले रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्ष तुमच्या वांगडा सदांच आसतलो. तुमकां केन्नाय गरज पडटा गांव राखपाक लागून गांव फुडें व्हरपाक लागून आमचो पक्ष आमचे वांगडी जे आसा हे तुमच्या वांगडा आसतले. आनी हो आमचो पक्ष जो स्थापीत जाल्लो हो ह्याच कारणाक लागून की आमचो जागो आमची आवय ही राखपाक जाय आमचें अस्तित्व गोंयकारा कडेन उरपाक जाय. म्हाका खूब दिसतालें की आमचे कलीग जे एसेंब्लीन आसा जे आमदार एसेंब्लीन आसा जे मेनली जे ऑपोजिशनान आमदार आसा ते खंय ना खंय ह्या प्रोटेस्टाक येतले आसले म्हणून की सपोर्ट करपाक लागून कित्याक खूब जाण अशी स्टेटमेंटां दिताले की आमी तेंच्या अगेन्स्ट BJPच्या अगेन्स्ट आसा आमकां नाका हें. पूण खूब वायट गजाल आसा ती म्हणजे एकूय जो ऑपोजिशनाचो आमदार हांगा पावूंक ना. आनी आयज म्हाका याद येता तो स्टेटमेंट जो विश्वजीत राणान केल्लो 39 MLAंक हें जाय म्हणून तेंच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीनी असली डेव्हलपमेंटां जाय म्हणून म्हटल्यार कितें आनी हांव एकटोच जो आसा ताका नाका म्हणून. आनी हितून हें प्रूव जाता की बाबा हे जे दिल्लीकार आसा ह्यो दिल्ली पक्ष जे आसा हे हांकां कंट्रोल करता हांकां रिमोट कंट्रोलाचेर धरून ह्यो ज्यो इनलिगलिटीज आसा त्यो प्रमोट करता
आनी हेकाच लागून हे कोणूच हेजेर जाप बसून काडना. खूब जाण आमकां टॉन्ट करताले, खूब जाण आमचेर पॉयंट करताले की तुमी अलायन्स कित्याक करना 2024च्या लोकसभा इलेक्शना टायमार, तुमी वांगडा कित्याक घेयना. आनी तेन्ना आमचें एकूच उतर आसलें की आमी हांगा कॉम्प्रोमायज करपाक येवंक ना. आनी आयज हें दिसून येता कित्याक जो आमचो स्टँड आसलो 2022च्या इलेक्शनाक 2024च्या इलेक्शनाक, जो आजून पर्यंत जो आमचो स्टँड आसा, हो स्टँड गोंयकारां खातीर आसा. हो आमकां लागून ना, हो गिरेश बोरकर, हो मनोज परब जावं बाकीचे सगळे रेव्होल्युशनरी जे आसा तांकां लागून ना. हो स्टँड प्रत्येक गोंयकाराक लागून आसा. आमकां जाय जाल्यार पॉलिटिक्स करपाक जाता, एसीन बसून जाय तशें डिसिजनां घेवपाक जाता, जाय तशीं सेटिंगां करपाक जाता, जाय तशें कॉम्प्रोमायज करपाक जाता. पण तशें करपाचेंच आसा जाल्यार रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्ष हो कित्याक जाय, हांव आमदार कित्याक जाय, सेटिंगां करपाक, कॉम्प्रोमायज करपाक. तशें नाल्यार बाकीचे जितले पक्ष आसा तांकां गोंय जें विकता आनी गोंय कशें काबार करता हे दिल्लीकार मेळोन हें ते करपाक दिवचें पडलें. समज आमी कॉम्प्रोमायज करपाक लागले हेंच्याच भशेन जाल्यार फुडें आमच्या फुडल्या पिळगेक कांयच उरपाचें ना. हें लक्षांत घेया. समज फुडें पासून अशेंच चालू उरलें, आमी चिंतलें की बाबा हें आसा तशेंच चलोनी, आमी पॉलिटिक्स करुया, आमची सिटां येवपाक जाय, आमकां खंय ना खंय जिखपाक जाय, तेका लागून आमकां नाका बिल्डर लॉबी कितें हेल्प करता, सपोर्ट करता, वॉट एवर इट इज तें खूब घेवया आनी बिंदासपणे प्रचार करुया. हें आमकांय करपाक जातालें. पूण आमी तें चिंतूंक ना. आमी सदांच चिंतलें की गोंय कशें उरपाक जाय, गोंयकार कसो उरपाक जाय आनी गोंयची उदरगत कशी जावपाक जाय, गोंयकाराचो धंदो कसो उरपाक जाय, गोंयकारांक कामां कशी जावपाक जाय, गोंयकाराचे जागे कशे उरपाक जाय, हेंच आमी सदांच चिंतता. हांव प्रत्येक गोंयकारा कडेन मागता की समज पयलूच्या भशेन अशें कॉम्प्रोमायज पॉलिटिक्स उरलें जाल्यार गोंय उरपाचें ना. गोंय परत हेंच्याच हातीन वयतलें आनी हे जे दिल्लीचे पक्ष जे आसा हे रिमोट कंट्रोल म्हणजे तेंची थंय दादागिरी जी चलता, थंय कशें ते कंट्रोल करता ती कंट्रोल हांगाय चलतलो. आनी जेन्ना हे दिल्ली पक्ष आसता तांकां फोन कॉल, तुमकां सगळ्यांक खबर आसा, फोन कॉल येयले म्हणटकच ते सगळे फाटीं सरता. आनी हेकाच लागून म्हाका तरी दिसता कोणूच फुडें सरना, कोणूच जे बाकीच्या पक्षांचे आसले कोणूच फुडें सरना. आतां गोंय ही माय गोंय आमची, सगळे उलोवन दाखयता मात करून कोण दाखयना. करपाक जाय नाल्यार ताका गट जाय, कॉम्प्रोमायज करपाक जायना. आमचेरूय खुबसो प्रेशर हाडपाचो प्रयास करतले. हे बिल्डर लॉबी जे आसा ते क्रॉस फंडींग करतले आमचे कॅन्डिडेट उडोवपाक, म्हाका उडोवपाक, कित्याक आमी टोटल बिल्डर लॉबीच्या अगेन्स्ट वावुरता. करोडांनी पयसो जो आसा आमच्या अगेन्स्ट जे कॅन्डिडेट आसा तांकां स्पॉन्सर जातलो. कित्याक रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्ष येतलो जाल्यार असले बिल्डर लॉबी जावं ह्या बिल्डरांक रावपाक मेळपाचें ना, तेंचे प्रोजेक्ट बंद पडटले. करोडांनी जे पयशे तेंच्यांनी घातलेले आसा प्रोजेक्टाचेर ते थांबतले. पण एक लक्षात घेया, आमी ते केन्नाच चिंतूंक ना की बाबा आमी जिखतले काय हरतले. आमी फक्त चिंतलें की गोंय उरपाक जाय, गोंयकार उरपाक जाय, गोंयचें अस्तित्व उरपाक जाय आनी फुडली पिळगी जी आसा ही बरें गोंय पळोवपाक जाय. आमकां हांव तुमकां सांगूंक सोदता, आयज खूब जाण म्हणटा की रेव्होल्युशनरी गोवन्स भायल्यांचे अगेन्स्ट, पण हांव एक सांगपाक सोदता की आमकां कितलेशे जाण बरे मागपी जे आसा, जे भायले गांवचे आसा, दुसऱ्या स्टेटींचे आसा, दुसऱ्या कंट्रींचे आसा, हे आयज आमचे कडेन कॉर्डिनेट करता, आमकां उलयता आनी आमकां सांगता की तुमी जे करता, काल पासून म्हाका मॅसेज येयल्या, तुमी जे करता ते सगळ्यांकूच बरें काम करता. कित्याक आमी हें गोंय जें काबार जाता तें पळोवन वचूं आमकां. कित्याक आमी जें गोंय पळयल्लें तें आतां उरलेलें ना, हें आयज खंय ना खंय चेंज जायत आसा. सो हे जे पॉझिटिव्ह रिस्पॉन्स जो आसा हो भायले स्टेटीच्या लोकांचो पासून आमकां येता आनी तांकांय दिसून येयल्लें आसा की हें चल्लां तें अंदाधुंदी चल्ल्या. गोंय सोंपोवपाचो कारभार चल्लोलो आसा ह्या बीजेपी सरकाराच्या अंडर. गोंयकारांक कांयच दवरपाक सोदिना, गोंयकारांक रस्त्यार हाडपाक सोदता
गोंयकारांक जमनीर हाडपाक सोदता आनी तांकां म्हटल्यार धंदे कर काम कर हें कांयच ना. फक्त तुमी पळयता भाशणां व्हडली व्हडली जाता पण गोंयकारांक जो रायट मेळपाक जाय तो रायट आजून पर्यंत मेळना. तो एक सगळ्या गोंयकारांक एकूच रिक्वेस्ट आसा की आमी सगळे एकजूट रावया. विश्वास करा रेव्होल्युशनरी गोंस पक्षाचेर, विश्वास करा आमच्या रेव्होल्युशनरिजांचेर, कित्याक ते हांगा जितले जाण हांगा जमल्या हांव तेंचो उपकारी आसा. कारण गोंयच्या कोणशाच्यान जावं ते सांगे, जावं ते पेडणे, जावं ते काणकोण, जावं ते सत्तरी ह्या भागांतल्यान लोक हांगा जमले, हांगा रेव्होल्युशनरी येयले. 1 रुपया कोणाक दिवना. अशें चिंतना की आमदारान तांकां पयशे दिवन हाडले, प्रेसिडेंटान तांकां पयशे दिवन हाडले, कोणान तांकां पयशे दिवना. मात ते गोंया खातीर येयले. ह्या मातयेचो मोग आसा म्हणून ते येयले. कोण उदकाच्यो बॉटली घेवन येयले, कोण स्नॅक्स घेवन येयले, सामोसा बटाटवडा वॉटेवर, कोण जेवण घेवन येयले. एक मोग, एक काळजांतलो मोग जो आसा तो घेवन येयले. आनी तांकां दिसता की गोंय उरपाक जाय. ह्या गोंयकारांक दिसता की गोंय उरपाक जाय. कितलेशे जाण गोंयकार जे आसा ते हांगा येवन आमकां मेळोन गेले, भेट दिवन गेले. ते सांगले की आमी आसा तुमच्या वांगडा, तुमी वता फुडें. एक खूब काळजांतल्यान तांकां देव बरें करूं म्हणून सोदता. आमचे रेव्होल्युशनरीज तरी सदांच आसा पूण जे हांगा येयले, जेंकां आमी आमची वळख नासली पण ते येयले, तांकां खरेंच काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणून सोदता. कित्याक तुमी जो करेज दाखयलो, खूब जाण भियाता फोटो येतलो, फोटो आमचो व्हायरल जातलो, पॉलिटिशनांक भियाता, तुमच्या आमदारांक मिनिस्टरांक भियाता कितें तरी एक्शन आमचेर जातली म्हणून खूब जाण फुडें सरना. पण तरी पूण खूब जाणांनी मॅसेजी घालून सोशल मिडियाचेर गोंयांत आसा, गोंयच्या भायर आसा, तेंच्यांनी आमकां तेंको दिलो आनी सांगलें की ह्या बीजेपी सरकाराचें चड जाल्लें आसा. ही सत्ता जी आसा ही तेंच्या माथ्यार बसलेली आसा आनी हे जो सत्या जी दवरिल्ली आसा हांकां खंय ना खंय घरा बसोवपाचो आयज वेळ येयल्लो आसा. आनी त्याच दृश्टिकोनांतल्यान रेव्होल्युशनरी गोंस पक्ष जो आसा हो पूर्णपणान काम करतलो. ह्या बीजेपीक फायट करपाक, तेंच्या अगेन्स्ट उबो रावपाक आनी तांकां घरा धाडपाक, पूर्णपणे गोंयांत गोंयकारांची सत्ता हाडपाक, गोंयकारांचो सरकार हाडपाक आनी गोंयकारांक फुडाकार दिवपाक लागून आमचो जो प्रयास आसा हो येणाऱ्या काळांत तुमकां आनीक नेटान दिसतलो. आमच्याच मतदारसंघात न्हू प्रत्येक गांवांनी आमचो आवाज हो गुंजतलो. हांव तुमकां परत एकदां विनवणी करता की तुमकां जेन्ना जेन्ना दिसता की रेव्होल्युशनरी गोंस पक्षाची तुमकां गरज पडटा, आमच्या रेव्होल्युशनरीची गरज पडटा, तुमी आमकां उलो मारा. निश्चितपणे हो लँड रायट्स हे लँड प्रोटेक्ट करपाक लागून आमचो आवाज तुमच्या वांगडा आसतलो. आमी सदांच पयलो जो आमचो इश्यू जो आसा पयलो तो म्हणजे जागो म्हणटा आमी लँड म्हणटा. हो लँड खूब गरजेचो. समज जागो गेलो जाल्यार कांयच आमकां मेळपाचें ना. काम आनी धंदो तरी फाल्यां आमी दुसरे कडेन जनरेट करपाक शकतले पण जागो गेल्यार परत आमकां हाडपाक मेळची ना. सो चड आनी वेळ घेयना पण सगळ्या प्रेस भावांकूय देव बरें करूं म्हणून सोदता. कित्याक तुमी सातत्यान आमकां हे गेले ते 4 दीस तुमचो सपोर्ट दाखयलो. जितले गव्हर्मेंट ऑफिशियल जेंच्यांनी जावं ते पुलीस जावं ते बाकीचे अधिकारी जे कितें आसूं तांकां भायल्यान तरी ते दाखोवपाक तांकां कितें आसूं पण भितरल्यान तरी गोंया खातीर मोग आसा, आमकां खातीर मोग आसा. आनी ते सदांच म्हळ्यार पुलीस भाव जे आसा आमचे सदांच कितें आसूं आमी तांकां कॉपरेट करता, ते आमकां कॉपरेट करता. आमी केन्नाच बाकीच्या पक्षा भशेन नाटकां आमी करिना. आमी तेंच्यांनी कितें सांगलें जाल्यार आमी तें पालन करता. आमी कितें सांगलें ते आमकां सांगता. कित्याक आमची जी फायट आसा ही फायट ह्या इनलिगलिटीच्या अगेन्स्ट आसा, गोंय सोंपयता तेंच्या अगेन्स्ट आसा, ह्या बीजेपीच्या अगेन्स्ट आसा. आनी जे जे पक्ष ह्या दिल्लीकारांक सपोर्ट करता आनी ह्या दिल्लीकारांक गोंयांत हाडून सोदता, गोंय आमचें विकपाक सोदता तेंच्या अगेन्स्ट आसा. सो हांव सगळ्यांक परत एकदां देव बरें करूं म्हणून सोदता आनी हांव मागतां
आमचो जो गायडींग फोर्स आसा आमचो प्रेसिडेंट मनोज परब तांकां की तेणेन ब्रिफींग दिवची। जशें विरेशान सांगले की आमचे हे दोनूय स्टॉप ऑर्डर आसा हे आमकां काल मेळ्ळले आसा। पयली एक मेळ्ळी, राती एक मेळ्ळी आनी मागीर आमी लीगल ओपिनियन घेवन आयज आमी डिसायड करता आनी विरेशान जे सांगले की हो जो प्रोटेस्ट आहा तो आमी कॉल ऑफ करता। आतां हो कॉल ऑफ केलो हेचो मिनींग हें न्हू की ही फायट हांगाच सोंपली। जशें आमी तुमकां सांगलां की ही फायट सान अंद्रेच्या बांबोळच्यांनी चालू जाल्ली आहा। ही जी बारीक जी कीट आसा पळय ती आतां मशाल जावपाक टायम लागपाचो आनी ही मशाल गोंयच्या प्रत्येक गांवांत पावतली। ह्या विश्वजीत राणेंक आमी ते दीस जेन्ना आमकां गेटीर हाडयल्ले आमच्या आमदाराचो डिसरिस्पेक्ट केल्लो, आमच्या आमदाराक गेटीर दवरलेलो, तेन्ना आमी ताका सांगलेलें तुजो ब्लॅक डे आसा तो चालू जाता, तुजो हनीमून पिरियड आहा तो काबार जाता म्हणून, आनी तो काबार जाल्लो आसा। ह्या विश्वजीत राणेंक जेन्ना मॅसेज घातली तेन्ना तेणी सांगलें की कायद्यान कितें तें तुमी करा, मागीर आपूण पळयता म्हणून। आनी मागीर तेणी आनी स्टेटमेंटूय केलें की आमी कायद्या प्रमाणे वागता म्हणून। कायदो कितें हो एक्सपिरियन्स मिनिस्टर, हेका कायदो कितें तो दाखोवचो पडलो आर्जीक, आनी हो दाखोवपाक रस्त्याचेर आमच्या आमदाराक बसचो पडलो, ह्या फुटपाथाचेर न्हिदचो पडलो। आयज एक MLA म्हाका दिसता गोंयच्या हिस्ट्रीन असो MLA जावंक नासतलो जो फुटपाथाचेर न्हिदला लोकांक लागून, गांवच्या सेफ्टीक लागून। आयज गोंयभर चडशे MLA वाट पळयतात, पंचायती वाट पळयता की आमच्या गांवांत केन्ना मेगा प्रोजेक्ट येता काय म्हणून, केन्ना दिल्लीवालो जागो घेता आनी इन्व्हेस्टमेंट करता काय म्हणून। कित्याक आयज जर पॉलिटिकल पार्ट्यांचे जर फंडींग पळयत जाल्यार मेजॉरिटी ऑफ फंडींग ते पंचायत इलेक्शन जावं ना जाल्यार असेंब्ली इलेक्शन जावं एका पॉलिटिकल फंडींग स्पेशली इट कम्स फ्रॉम बिल्डर लॉबीज। कित्याक बाकीचे इंडस्ट्रीज गोंयांत सगळ्या हेंच्यांनी पार्ट घातलेले आसा, तांकां इन्फ्रास्ट्रक्चर सारको ना, तांकां जाय तसो सपोर्ट ना, आनी ताका लागून फूल जो फोकस आसा फंडिंगेक तो मेगा प्रोजेक्टांचेर आहा, बिल्डर लॉबींचेर आहा। आनी रेव्होल्युशनरी गोन्स एज अ पार्टी जेन्ना आमी विरेश वांगडा बसले, आमी डिसायड केलें की हांगा बसपाचें म्हणून, खंयच आमच्या मनान विचार येवंक ना की आमकां कितले दीस बसचें पडटलें, कितें जातलें, गरमी आसतली, फुटपाथाचेर आमी कशें न्हिदतले, थंय वत आसतलें आनी कितें आसतलें, हे केन्नाच आमी विचार करूंक ना। आमी डिसिजन घेतलें की आमी बसतले, आमी हांगा न्हिदतले जो मेरेन आमकां जस्टीस मेळना। कित्याक कंटिन्युअस 8 ते 10 दीस आमचो आमदार डे नायट त्या प्रोजेक्टाच्या सायटीचेर वयतालो, लायव्ह व्हिडियोज करतालो, एक्सपोज करतालो, इन्स्पेक्शनां मागयतालो, डिपार्टमेंटांनी वयतालो, लेटरां करतालो, सगळें करून पयलें। ना CM प्रमोद सावंतान हेची दखल घेवंक, ना विश्वजीत राणेन घेवन, ना जाल्यार आनी खंयच्या मिनिस्टरान घेवन, ह्या सगळ्यांनी फक्त एकूच केलें, हेंच्यांनी फक्त हे जे घडटा हे सगळें फक्त पळयलें, हेंच्यांनी पोवन फक्त गोंय काबार करपाचें फाटल्यान बसून षडयंत्र केलें। हेंकां दिसलेलें, स्पेशली ह्या दिल्ली बिल्डरांक दिसलेलें की बाकीचे जशे पॉलिटिकल पार्टीज प्रोटेस्ट करतात, नेटान आवाज करतात आनी मागीर आवाज पालावता, तो कित्याक पालावता ते तांकां खबर आसा। आनी हे दिल्लीचे जे लिडर्स हे आसा, बिल्डर्स आसा, तांकां खबर आसा कित्याक तो आवाज पालावता तो। हेंकां दिसलेलो हो आवाज असोच पालावतलो। फाल्यां आरजी कडेन सेटींग केलें, आरजीक पार्टी डोनेशनाचे ऑफर्स दिले, कित्याक आरजी कडेन पयशे ना म्हणून सगळ्यांक खबर आहा। हें जाल्या उपरांत आरजी बाबा चल 2 प्रोजेक्ट सोडया, पॉलिटिकल पार्टीक आमच्या पार्टीक फंड तरी घेवया आनी हें राजकारण करया करतले अशें तांकां दिसलें। बट आमी चूज कितें केलें, आमी चूज केलें आमच्या पार्टी कडेन 80,000 आसले जाता एकाउंटान, बट आमी कॉम्प्रोमायज करचे ना। आमी आमच्या पार्टीचें आनी आमच्या आमदाराचें नांव हे सकयल पडोंक आमी दिवपाचें ना। आमी आमचे जे रेव्होल्युशनरीज जे आमकां इतले ट्रस्ट करता आनी जे 1 लाख वोटर जे आमकां वोट करता तेंचो विश्वासघात आमी करचे ना म्हणून आमी डिसायड केलें आनी हांगा बसले। आनी फायनली हे दोनूय स्टॉप ऑर्डर आमच्या हातीन पडले आनी ह्या फुडें जी फायट आसा ते लिगल फायट जावं, ती फॉलोअप जावं,
नाजाल्यार जे ऑफिसर्स हितून इन्वॉल्व आसा त्या ऑफिसरांचेर जी आमी FIR केला त्याचो फॉलोअप जावं, हे सगळे गजाली ह्या फुडें आमी करतले. आनी एक ह्या सरकाराक, ह्या विश्वजीत राणेक सांगपाक सोदता, ह्या दिल्लीकारांक सांगपाक सोदता, जर तुमी चिंतीत की आयज आमी उठले, हे स्टॉप ऑर्डर येयला, हे थोड्या दिसान तुमी प्लॅन रिवायज करतले आनी कितें करतले आनी हे जी कामां आसा ती चालू करतले म्हणून इल्लिगली, जाल्यार रेव्होल्युशनरी गोवन्स पयलीं तुमच्या वाटेक येतली. ते आडोवपाक रेव्होल्युशनरी गोवन्स सगळ्यांत पयलीं थंय हजर आसतली. आनी जर सरकार आपली परती मस्ती करता, हे डिपार्टमेंट जर आपली परती मस्ती करता, जाल्यार हेच्याकून स्ट्रॉंग, हेच्याकून प्रखर प्रोटेस्ट करपाक आमी फाटीं फुडें रावपाचें ना. कित्याक ही एक आमची विक्ट्री आसा. रेव्होल्युशनरी गोवन्स खंय आसले हो प्रश्न आमकां लोक करताले. रेव्होल्युशनरी गोवन्स खंय आसले, खंय आसले, खंय आसले. रेव्होल्युशनरी गोवन जेन्ना कमबॅक केले, रेव्होल्युशन जेन्ना आमी रिलोड केले, ते रिलोड हे आसा, हे रिलोडान आमी आमचो कम्फर्ट झोन सोडटले. ह्या रेव्होल्युशन रिलोडेड जे आसा तितून आमी व्हडले फायट्स करतले. जे मिनिस्टर्स गोंयची पाट घालता तांकां सकयल देंवयतले. जे ऑफिसर्स गोंयच्या मातये कडेन गद्दारी करता तांकां आमी लायनीर हाडटले. एक स्टोरी याद येता, उगडास येता स्टोरी, की जो वाल्मिकी आसलो तो पयलीं वाल्या कोळी आसलो, लोकांक लुट्टालो. तो लोकांक लुट्टालो आनी आपल्या फॅमिलीक व्हरोन पोसतालो. आपल्या बायले भुरग्यांक व्हरोन ते लुट्टा त्या पयशान तो पोसतालो. तेन्ना ताका एकट्यान विचारले की तुज्या फॅमिलीक विचार की तूं जें पाप करता, तूं हे जे चोरता, लुट्टा लोकांचे आनी तुज्या फॅमिलीक पोसता, जे तुका पाप लागतले, तुज्या फॅमिलीक विचार की जशे ते आयज वेल्थ शेअर करता, तुजे वेल्थ ते घेतात, तुजे चोरलेले हितून ते आज जगतात, तांकां फक्त विचार की जे पाप आसा तेचे भागीदार तुमी जातले काय म्हणून. जाल्यार ते फॅमिलीन सांगले की तुज्या पापाक आमी भागीदार जावचे ना, तुजे पाप तुकाच लागतले आनी ते तुकाच दवर. ही स्टोरी इतल्याक लागून सांगता की ते जेन्ना वाल्मिकी वाल्या कोळी आयकता तेन्ना तो वाल्या कोळीचो वाल्मिकी जाता. तेन्ना तो राम नाम जप करता आनी तो वाल्मिकी जाता. ही स्टोरी इतल्याक लागून सांगता जे हांगा जे ऑफिसर्स हांगा बसला, ह्या सगळ्या चडशा डिपार्टमेंटांनी थोडे करप्ट ऑफिसर बसलेले आसा, गोंयचे गद्दार ऑफिसर्स बसलेले आसा. हे आयज ते दिल्लीकारां कडल्यान सुटकेसी घेवन आपल्या फॅमिलीक ते आयज नेटान पोसता. तांकां वर्ल्ड टुराक व्हरता आसतले, तांकां व्हडल्या व्हडल्या मॉलांनी व्हरता आसतले, तांकां बरे बरे बंगल्यान दवरता आसतले, व्हडले व्हडले गाडयो घेवन दिला आसतले, भुरग्यांक भायर शिक्षणाक धाडले आसतले. आयज आमचो प्रश्न आसा ह्या फॅमिलीक, ह्या करप्ट जे ऑफिसर्स आहा जे आपले सॅलरी सोडून सॅलरीच्या वयर जे मोडटात, एक्सपेन्स करतात, ते फॅमिलीन आयज आपले जर भुरगीं आसा जाल्यार आपल्या बापायक, जर ती आवय गव्हर्मेंट सरते आवयक जर करप्ट आसा जाल्यार, घोव आसा जाल्यार आपल्या बायलेक, बायल आसा जाल्यार आपल्या त्या घोवाक विचारपाची गरज आसा की हे तूं पयशे खंयच्यान हाडटा. आनी जर तो तुमकां सांगता की हे पयशे हांव गोंय विकून हाडटा, गोंयच्या लोकांचे रायट्स विकून हाडटा, गोंयच्या जमनी कडेन गद्दारी करून हाडटा, गोंयच्या लोकांक बेगर, लँडलेस, होमलेस करून हाडटा, गोंयच्या लोकांचे रायट चोरून हाडटा, हे जर तो सांगता जाल्यार तेका सांगा ह्या पापाचे पयशे आमकां नाका, कित्याक हे पाप तुमच्या वांगडा आपणाक शेअर करपाक नाका म्हणून एक क्लियर मेसेज दिया. आनी ही जर मेसेज दिवपाची कापासिटी तुमच्या कडेन ना, तुमकां तेच कम्फर्ट झोनात रावपाक जाय जाल्यार तो कम्फर्ट झोन चड टायम उरपाचो ना. कित्याक प्रत्येक गोंयकार आयज आपल्या काळजांतल्यान शाप दिता ह्या ऑफिसरांक, जे आयज गोंयकारांक थर्ड क्लास ट्रिटमेंट ह्या ऑफिसांनी दिता, केअरलेस करता. आनी दिल्लीकार जे व्हडले व्हडले मास्कोट, व्हडले व्हडले मुदयो घालून येता तांकां हांगा एंटरटेन करता, जे बॅगा घेवन येता तांकां एंटरटेन करता, तांकां च्या कॉफी दिवन कॅबिनान एसी कॅबिनान बसयता आनी गोंयकारांक भायर लायनींग दवरता, नाल्यार फाल्यां यो नाल्यार परवा यो म्हणून फक्त चक्कर मारपाक लायता ऑफिसांचे. ह्या सगळ्यांचे काळजांतल्यान शाप ह्या ऑफिसरांक लागतले आनी लागता. आनी त्या ऑफिसरांकूय सांगता जर तुमच्या भितर तुमच्या फॅमिलीचो मोग आसा, ते पापा तुज्या फॅमिलीक गेल्ली नाका, तुमच्या भुरग्यांक गेल्ली नाका, जाल्यार प्लीज त्या वाल्या कोळीचे वाल्मिकी जाया. ना जाल्यार
ह्या शापान फुडें कितें जातलें हें आमी सुद्दां सांगपाक शकना. व्हडले व्हडले लिडर्स गोंयचे काबार जाल्ल्या गोंयकारांच्या शापान यू टर्न घेवन जेंच्यांनी गोंयची मस्ती केल्ली, गोंयकारांची फकाणां केल्ली, सगळ्याच लोकांनी दोळ्यांनी पळयल्या. हे गोंयचे जे राखणदार आसा, हे राखणदार गोंयचे आसा, हे राखणदारांचेर आयज तुमी हे दोंगर विकून, हे जमनी विकून तेंचेर आयज वार केल्लो आसा. तुमी तांकां डिस्प्लेस करपाची तयारी तुमी केल्ली आसा. काप्रेश्वरा कडेन तुमी पळयला कित्याक तशें प्रत्येक गांवांत जे आमचे राखणदार आसले तेंचे जे वाटे आसले ट्रेडिशनल, जे वाटेन ते चलताले, लोकांक मार्ग दाखयताले, लोकांक सेफगार्ड करताले, आयज ते मार्ग तुमी, ते वाटे तुमी बंद केले. आयज हे सगळें जे घडटा हे खंय तरी बंद करपाचो टायम येयल्लो आसा. आनी जशें विरेशान सांगलें, आमी कॉम्प्रोमायज पॉलिटिक्स करपाक हांगा येवंक ना. आमकां खुबशे लोक सांगता की तुमी कॉम्प्रोमायज करा, हे काँग्रेसी वांगडा वचा, हे आपा वांगडा वचा, हे गोवा फावडा वांगडा वचा आनी बीजेपीक तुमी घरा बसया. कितें करतले बीजेपीक घरा बसून? जेन्ना हे पॉलिटिकल पार्टी बीजेपी भाशेनूच आसा, बीजेपी भाशेनूच ते काम करता, जाल्यार हे बीजेपी आनी ह्या दोगां भितर फरक कितें आसा? हे दोगूय सेम, हे सगळे जाण सेम. हे बीजेपी जर ए टीम आसा जाल्यार हे सगळे बी टीमान, हे प्रूव जाल्ल्या. हे सगळ्या पॉलिटिकल पार्ट्यांचे हांगा प्रेस कॉन्फरन्सीस ह्या दिसान जाले, तेंचे एक्टिविटीज हांगा जाले, बट ते आमदाराक मेळपाक कोण हांगा येवंक ना. पूण जेन्ना जेन्ना हांगा एक्टिविस्टांचेर जेन्ना अटॅक जालो पुलिसांचो, नाजाल्यार तांकां अरेस्ट केले, तेन्ना आमी तांकां ऑफिशियल सपोर्ट दिलो. आमच्या कडल्यान पार्टी लेवलाचे स्टेटमेंट्स केले की आमी तेंच्या वांगडा आहा म्हणून. पूण आमकां जेन्ना म्हादईक लागून जेन्ना आमची पदयात्रा आडयली तेन्ना आमकां कोणें सपोर्ट दिवंक ना. जेन्ना आमचो आमदार हांगा 4 दीस न्हिदलो तेन्ना ताका कोणें सपोर्ट दिवंक ना. हांगा पावूंक ना आमदाराच्या खबरी, तेजे कलीग पावूंक ना. ही एक गजाल सगळ्या लोकांनी उगडास दवरपाक जाय. तुमी जर आमकां सांगशात कॉम्प्रोमायज पॉलिटिक्स करा म्हणून, जाल्यार आमी तुमकां हांगा रस्त्यार दिसचे ना, फुटपाथार दिसचे ना. आमी तुमकां एसी कॅबिनान दिसतले. आयज जे आमच्या आमदाराचे घर आसा, जेतून हॉलान गेल्यार तुमकां 10 जाणांक बसपाक जागो नासतलो, तो फाल्यां व्हडल्या बंगल्यान आसतलो. आयज जर तुमकां च्या आनी बिस्कीट मेळटा जाल्यार फाल्यां तुमकां थंयसर पिझ्झा मेळटलो, नाजाल्यार बर्गर मेळटले. ते तुमकां जाय काय तुमचे जमनी तुमकां जाय, तुमचे रायट्स तुमकां जाय, तो विचार तुमी करपाक जाय. एवरी टायम आमकां कॉम्प्रोमायज करपाचे हितून आमकां ज्ञान दिवं नाका. हे ज्ञान आमी घेवपाचें ना. हांगा कॉम्प्रोमायज करपाक आर्जी येवंक ना, हांगा कॉम्प्रोमायज पॉलिटिक्स करपाक येवंक ना. सिन्स लिबरेशन थोडी वर्सां सोडून हांगा मॅक्झिमम टायम कॉम्प्रोमायज सरकार जाल्ल्या, कॉम्प्रोमायज. आनी ह्या कॉम्प्रोमायजाक लागून आयज ही परिस्थिती जाल्या. कित्याक हे नॅशनल पार्टी जेंकां कोण तेंको दितलो ते ह्या नॅशनल पॉलिटिकल पार्टीच्या अजेंडा प्रमाणेच गोंयांत वागतले. सिंपल एक्झाम्पल, जो विजय सरदेसाय गोंयकारपण करतालो, जेन्ना ह्या बीजेपीच्या सरकारान गेलो, ह्या बीजेपीच्या सरकाराक जाय तसोच वागपाक लागलो, सेम तसो वागपाक लागलो. जसो भायर सरलो तो आतां गोंयकारपणाचे परते गजाली करता. एवरी पॉलिटिकल पार्टी जी ह्या रिजनल नॅशनल पॉलिटिकल पार्टी वांगडा वयतली, कॉम्प्रोमायज करतली, ती तेंच्या अजेंडा प्रमाणे वागतली. ती गोंयकारांक सायडलायन करून गोंयचे जमनी, गोंयचे जागे हे दिल्लीकारांक विकतले. आनी असले राजकारण आर्जी करपाची ना. हेच्या पयलीं तुमी आमकां लोकांनी थोड्यांनी फोर्स केल्लो की आमी सेव म्हादय कित्याक जॉयन जायना म्हणून. आयज सेव म्हादय खंय हा? जसो कर्नाटका काँग्रेस सरकार येयलो, सेव म्हादय गायब जाली. कोण? फुल स्टॉप. कित्याक हे नॅशनल पॉलिटिकल पार्ट्यांचे पॉलिटिक्स गोंयच्या अगेन्स्ट, गोंयच्या लोकांच्या अगेन्स्ट. आनी ह्या पॉलिटिक्सान आमी भागीदार जावपाचे ना. जे 1 लाख लोक वोट आमकां मारतात, नाजाल्यार जे रेव्होल्युशनरीज आमच्या वांगडा रावता, तांकां लागून आमी नॉन कॉम्प्रोमायज पॉलिटिक्स करीत रावतले. फाल्यां सरकारान नाका यो, आमचो आमदार यो जिखोन नाका यो, आमी आमचे नॉन कॉम्प्रोमायज पॉलिटिक्स करीत रावतले. आनी ह्या पापाचे भागीदार आमी जावपाचे ना, आमी वाल्या कोळी जावपाचे ना. आमकां आमच्या फॅमिलीक ही पापां लावन घेवपाची ना, तांकां ती दिवपाची ना. जे कोणाक दिवपाक जाय तांकां ते दिवपाक शकता. आरजी क्लीन पॉलिटिक्स करतली, आरजी क्लीन पॉलिटिक्स करीत येयल्या आनी आरजी फक्त क्लीनूच उरतली. आनी जर लोकांक तरी दिसता की आमी कॉम्प्रोमायज पॉलिटिक्स करपाक जाय जाल्यार प्लीज आमकां वोट आनी मारूं नाका. हे वोट तुमी तांकांच मारा डायरेक्ट. तुमकां जर तेच जाय, तुमकां जर फोंडान पडपाकूच जाय, तुमकां बेगर जावपाकूच जाय, लँडलेस जावपाकूच जाय, तुमकां तुमच्या भुरग्यांचे रेप जाल्लेच जाय, तुमची घरां फोडलेलीच जाय, एवरीडे मर्डर जाल्लेच जाय, बेरोजगारी जाय,
धंदे काबार जाल्ले जाय, मायग्रंटांची दादागिरी जाय, घरान येवन मार खाल्लेलो जाय, हे सगळे गजाली जर जाय जाल्यार डायरेक्ट तांकां वोट करा, आमकां वोट करूं नाका. कित्याक आमी कॉम्प्रोमायज पॉलिटिक्स करपाचें ना. सेटिंगां करा. अरे सेटिंगां जर आमकां करपाची आसली जाल्यार हेच्या पयलींच करपाचें. आनी ज्या दिसा जर तुमच्या प्रेशरान आमी सेटिंग करपाक लागले जाल्यार तुमच्या हातीक आमी मेळपाचे ना. हें सांगता, तुमच्या हातीक आमी मेळपाचे ना. सो आमकां प्लीज फोर्स करूं नाका, आमकां कॉम्प्रोमायज पॉलिटिक्साचे मेसेज धाडनाका. तुमकां जर दिसता कॉम्प्रोमायज केल्यारूच पॉलिटिक्स जातली जाल्यार प्लीज आमकां आनी मेसेजी घालूं नाका, आमकां आनी सपोर्ट करूं नाका. प्लीज रिक्वेस्ट करता की आमच्या कडेन जावपाचें ना, हे पाप आरजी कडेन जावपाचें ना. क्लियर कट आमी सांगता. सिंपल एक्झाम्पल घेवया 2024 साऊथ गोवा सीट. कितें केल्लें काँग्रेसीन अशें ताचो कॅन्डिडेट जिखलो आनी कितें अशें ताच्या कॅन्डिडेटान केल्लें जे तो जिखलो. कितल्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन तो गेलो आनी तेणी इश्यू घेतले, कितल्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन तो पावलो, कितल्या गांवांनी तो पावलो, कितले इश्यूज तेणी घेतले. आतां 1 वर्स जालें इलेक्शन जावन, कितले इश्यू तेणी हँडल केले, कितले कॉन्स्टिट्युएन्सी हँडल केले ते सांगपाचें. तो जिखलो कित्याक लोकांनी डिसायड केले. लोक त्या आमदार त्या कॅन्डिडेटाक लागून वावरले. लोकांनी डिसायड केले की आमी बीजेपी कडून तेका हाडटले. लोकांनी काँग्रेसच्या मोगान वोट करूंक ना, लोकांनी बीजेपीच्या अगेन्स्ट वोट केले म्हणून ते जिखले. हेच जर लोक 2027 जर डिसायड करता की आमकां दिल्ली पार्टी नाका म्हणून, प्रत्येक मनीस जर हे डिसायड करता जिखपाक व्हडलें काय न्हू. इट्स नॉट अ बिग डील, काय न्हू. ते फक्त विचार करपाक जाय मनान. ते गट्स आपल्या काळजान दवरपाक जाय. दुसरो काँग्रेसीक वयता, दुसरो आपाक म्हणटा म्हणून आमचेर तुम्ही हे करू नका. तुमकां जाय तुम्ही त्यांच्या वांगडा वचा, पूण आरजी कॉम्प्रोमायज करपाचें ना. हेचेर हांव फोकस इतल्याक लागून करता की आयज हे इतलें घडलें. काँग्रेसची पयर संविधान कितें तरी यात्रा कितें जालें, ते पॉयंट जर वाचीत भितर जमनीचो पॉयंट ना. भितर रेप आहा, मर्डर आसा, एम्प्लॉयमेंट आनी कितें आहा, पूण जमीन ना, लँड ना. जो गोंयचो सगळ्यान व्हडलो मुद्दो आसा लँड ना. जो सगळ्यान व्हडलो मुद्दो आसा मायग्रंट इन्फ्लक्स तो ना. जो सगळ्यान व्हडलो मुद्दो आसा मायग्रंटांचे इलिगल वोटिंग कार्ड ते ना. जो सगळ्यान व्हडलो मुद्दो आसा गोंयान जे म्हादय आमची हे करता तो ना. सगळ्यान व्हडलो जो मुद्दो आसा गोंयान जे इलिगल बस्ती जातात, लँडाचेर आमचे एन्क्रोचमेंट जाता, कोमदात जागे हे भायले लोक चोरतात, खातात, लुटतात, ते तो ना. म्हणजे हेचो कितें हे लोकांनी विचार करपाक जाय. तुमकां तुमची प्रायोरिटी कितें? तुमची प्रायोरिटी कॉस्मेटिक प्रोटेस्ट, कॉस्मेटिक रॅलीज, ही नौटंकी, हे तुमची प्रायोरिटी आसा की जो आमदार गोंयच्या हिस्ट्रीन केन्नाच खंयचोच आमदार रस्त्याचेर आपल्या लोकांक लागून न्हिदोंक ना, ही पॉलिटिकल पार्टी केन्नाच कॉम्प्रोमायज करिना, त्या पार्टीक सपोर्ट दिवपाचे. तुम्ही विचार करपाक जाय. आमी एवरी टायम बॅक करपाक शकना, एवरी टायम तुमच्या कडेन भीक मागपाक शकना. आनी आमी डिसायड केल्ले आसा फाल्यां लोक आमच्या वांगडा रावो ना रावो, 1 लाख वोटर्स तरी आमच्या वांगडा सध्या आसा आनी आमचे हजारांनी रेव्होल्युशनरीज आमच्या वांगडा. आयज तांकां घेवन आमी फायट झगडटले. फाल्यां आमकां मतां पडटली ना पडटली आमकां खबर ना. आनी दुसरें इम्पॉर्टंट गजाल आयज तुमकां सगळ्यांक एनावन्स करपाक सोदता आमी की रेव्होल्युशनरी गोवन जशे दुसरे विंग्स आसता, प्रत्येक पॉलिटिकल पार्टीचे यूथ विंग आसता, वुमन्स विंग आसता, SC विंग आसता, ST विंग आसता, स्पोर्ट्स विंग आसता आनी कसले सोशल मिडिया विंग आसता, तशेंच आमचो लँड प्रोटेक्शन कमिटीज आमी गोंयभर प्रत्येक कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमी उबे करतले. आनी ते कमिटीज तो जो ग्रूप आसतलो तो थोड्याच दिसांनी लॉन्च करतले. आमी ताचो हेल्पलायन नंबर लॉन्च करतले. ह्या कमिटीन आमकां जाय की ज्या गांवचे लोक, ज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीचे लोक जांकां दिसता आपलो गांव साल्वार करपाक जाय, गांव साल्वार जावपाक जाय, आमचे गांव दिल्लीकारां कडेन वचपाक जायना, भायल्या लोकां कडेन वचपाक जायना, आमचे जमनी उरपाक जाय, तांकां लागून हो प्लॅटफॉर्म फूल ओपन आसतलो. हो आरजीचो प्लॅटफॉर्म फक्त आरजीचोच न्हू, हो सगळ्या लोकांचो प्लॅटफॉर्म आसतलो. जे कोण असले इश्यूज फेस करता ते इश्यूज हे घेवन त्या ह्या प्लॅटफॉर्माचेर येवपाक शकता. ह्या प्लॅटफॉर्मान तुम्ही जॉईन जावपाक शकता आनी गोंयचे जमनी, गोंयचे जे आमचे जागे आहा, आमची जमीन, आमची वळख जी आसा ही प्रोटेक्ट करपाक तुम्ही आमकां मदत करपाक शकता. हेचे इन डिटेल्स जे बाकीचे हेल्पलायन नंबर आसतले, तेजो फ्रेमवर्क कसो आसतलो, तेजे ऑर्गनायझेशन कशें आसतलें, तेचे मेंबरशीप कशें आसतलें, कितें आसतलें ते थोड्याच दिसान आमी तुमकां आउट करतले. बट ही प्रॉमीस, आमी लोकांक प्रॉमीस करता की गोंयची जमीन राखपाक लागून आमी सदांच तयार आसतले, सदांच आसले, ह्याय फुडें आसतले. आनी आमच्या आमदाराक जेन्ना जेन्ना आमच्या क्रांतिकाऱ्यांची मदत लागतली सान आंद्रे वाचोवपाक, सान आंद्रेच्या लोकांक जस्टीस दिवपाक, ते टायमाचेर आमचो प्रत्येक रेव्होल्युशनरी, प्रत्येक कॉन्स्टिट्युएन्सी जे आमचे रेव्होल्युशनरीज आहा ते सान आंद्रेन येतले
आमच्या आमदाराक वांगडा रावतले, त्याच्या सपोर्टाक रावतले आणि त्याची जी फायट आसा ती जिखपाक ताका मदत करतले. देव बरें करूं. हांव मागता आमचो आनी एक सांगपाक सोदता सगळ्यांक. आतां लयराईची जात्रेचे हे व्रत चालू आसा 5 दिसाचे, ताका लागून कितलेशेच आमचे रेव्होल्युशनरीज आहा ते धोण आसात. आयज ते हांगा येवपाक पावंक ना. थोडे बाबडे तरी येतात, मदीं मदीं येता वयता, कित्याक तांकां कडक व्रत आसता, तेंचे उपास आसता तेंचो. जाल्यार ह्या लयराई देवीच्या जात्रेच्या 5 दिसान हो जो पयले दीस हो जो प्रोटेस्ट चालू जाल्लो, आयज 4थे दीस हो प्रोटेस्ट काबार जाता. सो जशें आमी तुमकां सांगलें, जे देवी आसा ती देवी ह्या उदकाची एक सिंबॉल, ते उदक हो कळस दवरता आमी देवीचो. तशें ती सातेरी माता आसा ती ही जमीन. आनी तशें बाकीचे जे आमचे सगळ्या रिलिजनांचे जे देव आसात, हे देवांचो गायडींग फोर्स, ह्या देवांची पावर घेवन, ह्या देवांचो आशिर्वाद घेवन हो प्रोटेस्ट आयज सक्सेसफूल जाल्लो आसा. आनी कितलेशेच गोंयकार जे हांगा येवन आमकां उर्बा दिवन गेले, आमकां मोटिवेट करून गेले, कितलेशेच आमच्या वांगडा हांगा रावले. थोड्यांनी आमकां वळखात ना, आमी तांकां वळखात ना, केन्ना मेळोकूच ना, पूण 4-4, 5-5 वर हांगा बसोन आमच्या वांगडा गजाली मारून आमच्या वांगडा टायम स्पेंड करून ते गेले. आयज ते सगळ्यांक आमी थँक्यू म्हणटा. जे कोणें सोशल मिडियाचेर आमकां सपोर्ट दिला, आमकां मोटिवेट केला, आमकां ब्लेसिंग्स दिला, जे कोणें आमकां लागून रोजार केला, मागणे केला, प्रेयर्स केला, ते सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. आनी सगळ्यांत इम्पॉर्टंट जे ऑफिसर्स डिपार्टमेंटांनी आसात पूण तेंचे काळीज रडटा हे पळोवन गोंयची वाड लागता म्हणून, जे आमकां मेसेज करतात, थोडे आमकां सपोर्ट करतात, इन्फॉर्मेशन दितात, ते सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. तुमचे उपकार आमचेर सदांच आसतले, कित्याक आयज तुमी तुमच्या जॉबाची रिस्क घेता, फाल्यां तुमकां आमच्या वांगडा कोण पळोवपाक शकता, तुमकां आमचे मेसेजीस ट्रेस जावपाचे, खूब गजाली जावपाची. हांव सरकार खंयच्या लेवलाचेर पावता तरी रिस्क घेवन तुमी आमकां मदत करता. हांगा आतां कंटिन्युअस 3 दीस जाले, हांगा पुलीस आसले, कंटिन्युअस पुलीस हांगा डे नायट हांगा पुलीस आसले, 3 स्टाफ हांगा कंटिन्युअस आसले. आमी तांकांय देव बरें करूं म्हणटा. तेंच्यांनी आमकां कसलो त्रास दिवंक ना आनी आमी तांकां कसलो त्रास दिवंक ना. पुलीस डिपार्टमेंटाक सगळ्यांक खबर आहा, वेन इट कम्स टू आरजीचो जेन्ना प्रोटेस्ट आसता, आयज इतले भुरगे जमला पण हांगा 3 पुलीस आहा. कित्याक आसा फक्त 3 पुलीस? कित्याक तांकां खबर आहा की हांगा वायलन्स जावपाचो ना, आरजीचे भुरगे मस्ती करपाचे ना, हांगा नौटंकी करपाचे ना. नौटंकी करपी पार्ट्यो डिफरंट आहा. मागीर गोळ्यांत ते काने घालना, तकलेर सिलिंडर घेयना जाल्यार पुलिसाच्या बसीन व्हरून उखलून आपट. हे नौटंकी करपी पार्ट्यो डिफरंट आहा. आनी ते नौटंकी करता तेन्ना पुलिसांचे 2 बसी थंय जाय पडटा. कित्याक जो मेरेन तांकां पुलिसाच्या गाडयेन व्हरून आपटीना व्हरून तो मेरेन तांचो प्रोटेस्ट कोण जाय. सो असले आरजी करिना म्हणून पुलिसांकूय खबर आसा. ते दीस आमकां केटीचेर जेन्ना आडयले, आमी थंय धक्काबुक्की करून नाटकां करून आमी भितर वचपाक शकताले, ड्रामा करपाक शकताले. पुलिसांक धुकल, हे धुकल, ते धुकल, तशें ते बॅरिकेड्स लायल्ले आतां धुकलता पळय, बेश्टेच धुकलता, बेश्टेच. आरे वचोंक जाय जाल्यार कशें वचों येता. आमी मस्ती करूंक ना, तांकां नाका मरे येवपाचें, आमी भितर वचोंक ना, आमी हांगा बसले. आनी फायनली ह्या डिपार्टमेंटाच्या एका भुरग्याक, एका स्टाफाक ती ऑर्डर हाडून आमच्या आमदाराच्या हांगा पांया कडेन दिवची पडली. आमी सांगलेले हांकां आमच्या पांया कडेन हाडटले म्हणून, ह्या विश्वजिताक आमच्या पांया कडेन हाडटले. आनी त्याच्या डिपार्टमेंटाच्या स्टाफाक ही ऑर्डर आपल्या ऑफिसांत टायप करून थंय सायन मारून, थंय स्टॅम्प मारून आमच्या आमदाराच्या पांया कडेन हाडची पडली. आनी आमच्या आमदाराच्या पांया कडेन जे कोण आमच्या आमदाराक डिसरिस्पेक्ट करता ह्या असेंब्लीन, तांकां सगळ्यांक त्याच्या पांया कडेन आमी हाडटले. हो आमचो आमदार, एकटो समजो नाका. ह्या फावटी तो एकटो आसा असेंब्लीन, फुडल्या फावट नासतलो. ह्या फावटी तुमची मस्ती असेंब्लीन करता, तेची भायर आमी तुमची जिरयतले. रोहन खंवटेची जिरयल्ली आसा. नेक्स्ट हो माविन गुदिनो, जो पंचायती सगळे करप्ट करून दवरले आसा, पंचायतीच्या नांवाचेर धंदो टाकलेलो आसा, आपली फॅक्टरी केल्ली आसा, जो टॅक्सीकारांक जसो त्रास करता तसो प्रत्येक गोंयकाराक आयज काबार करपाचें षडयंत्र माविन गुदिनो करता, जेणे सगळ्या मायग्रंटांक हाडून आपली कॉन्स्टिट्युएन्सी विकलेली आहा. हेकाय आमी पांया कडेन हाडटले. हे बॅटल सोंपोंक ना. अजून 21 म्हयने आसा इलेक्शनाक. ह्या 21 म्हयन्यान जो तांडव जातलो, जे रेव्होल्युशन रिलोड जातले, ते फेस करपाक ह्या सरकारा कडेन जावपाचें ना. आमी चॅलेंज करता हे सगळ्यांक. तुमकां जर जाता तुमी फेस कर. आमी भुरगे, आमकां भुरगे म्हणून तुमी जाय ते म्हणा, भुरगे म्हणा, बी टीम म्हणा, सी टीम म्हणा, कितेंय म्हणा, आमी फाटीं रावपाचें ना. आमी आयज एकटे आमच्या भुरग्याक, जे आमचो जो वांगडी आसा ताका खूब मिस केलो, तो म्हटल्यार आमचो विश्वेश नायक.
जो स्टार्टिंगच्यान रेव्होल्युशनाक फक्त तो आयज हांगा ना बिकॉज तो जात्रेक शिरगांवच्या जात्रेक धोंड आसता आनी ताका हांगा येवपाक मेळोंक ना. आनी आमी खरोच विश्वेशाक मिस केलो कित्याक एवरी सिंगल जी आमचो स्टेप आसा ना जर्नी आसा वायट दीस आसूं ना बरे दीस मॅक्झिमम वायट टायमाचेर हो भुरगो आमच्या वांगडा रावला, सदांच रावला आनी ह्याय फुडें रावतलो. सो वी मिस यू विश्वेश आनी बाकीचे जे रेव्होल्युशनरीज आसा जे हांगा धोंड आसतना पावोंक मेळना तुमकांय आमी खूब मिस केले. बट अशें खूब आनी आंदोलनां जातली जेतून तुमकां वांटेकार जावपाक तुमकां ते एक संदी मेळटली तुमकां. आनी आयज हिस्ट्री जाल्ली आहा. आयज प्रत्येक गोंयचो मनीस गोंयकार उलयता की असलो आमदार आमी पळोवंक ना आनी आमकां जाय जेन्ना 5 वर्सां कंप्लीट जातली लोकांनी एकूच शब्द उलयल्लो फाल्यां तो निवडून येतलो ना आमचे कोण येतले ना आमकां खबर ना. बट लोकांनी उलयल्ले की विरेशा असलो आमदार आमी आमच्या लायफान पळोवंक ना आनी असलो आमदार केन्ना मागता अजया कडेन की तेणे ब्रीफ करचे कित्याक आमी खुबशे गजाली करता चडशे हांव आनी विरेश हांगा उलयता पूण बॅकग्रावंडान आमचे मॅक्झिमम काम आसतले, आमचे लेटर ड्राफ्टिंग आसतले, आमकां लिगल एडवायस आसतले, भरपूरशें काम हो आमचो कंपनी सेक्रेटरी CS जो अजय खोलकर आसा आमचो पार्टी ट्रेजरर आहा तो करता. मागता अजया कडेन की तेणे ब्रीफ करचे मिडियाक. जो प्रोटेस्ट आमचो जो चालू जाल्लो आनी एका न्यूज चॅनलान बरी टॅगलायन दिल्ली की तो सदांच आमच्या वांगडा आसतलो की आमदार फुटपाथार म्हणून. तेतून फुडें व्हरपाक आयज आमचो आमदार फुटपाथार आसा. आयज आमचो आमदार फुटपाथार आसा. फाल्यां हे दिल्लीकार गोंयच्या भायर आसतले. सो सांगपाचें म्हणल्यार ते लिगल प्रोसेस सांगतलो मग पयलीं आमी फेस कितें केलें हांगसर मेले म्हणल्यार मच्छरां खूब आसली सादारण ते आनी भुरग्यांनी ते त्रास घेतले भरपूर कित्याक हो झोन आहा तो सेवेचो खूब इन्क्लूड आनी मलेरिया इन्फेक्टेड झोन आहा हो. मागीर फाटल्यान तुमी माड पळयता थंयसर ते 8 आसले सुकले नासले तेवूय आमच्या भुरग्यांचेर पडले आनी म्हणल्यार कितलेशे हुंदीर हिंगा भोंवताले तेवूय त्रास घेतले आमी. तो त्रास घेवपाक आमी पयलीं जेन्ना आमी प्लॅन केलो प्रोटेस्ट हे चिंतूंक नासलें की इतले आमकां त्रास जातले ना इतले आमकां कितें डिफिकल्टीज फेस जातले. एक मनान निश्चय आसलो की जे आमदाराक हे पुलिसांनी नाजाल्यार जे गव्हर्मेंट डिपार्टमेंटान ताका भितर घेवंक ना की सायड केले सिच्युएशन सायड केले की लॉ ऑर्डर जातलो आमदार वयतलो आनी नाजाल्यार आमचे भुरगे वयतले कितें तरी करतले थंयसर लॉ अँड ऑर्डर सिच्युएशन करतले म्हणून तुका आमी भितर एंट्री दिना. म्हणून आमी डिसायड केलें की तुका जर आमदाराक जर इन्सल्ट करता आमदाराक जर भितर येना जाल्यार तेंच्या डिपार्टमेंटाक तेच्या पांयाक सोर तेन्ना पूण ते येयना सकयल येयना तेन्ना पूण आमी प्रोटेस्ट कॉल आउट करची ना नाजाल्यार आमचे जे डिमांड्स आहा ते फुलफील जावसर आमी करची ना. आतां हितून सगळें जालें कितें जेन्ना आमी सेकंड दिसा आमकां एक एनवायरमेंट क्लियरन्स डिपार्टमेंटची हातीची एक स्टॉप नोटीस मेळ्ळी एका प्रोजेक्टाचेर. मागीर तें जाता की ते दुसरे डिपार्टमेंट आहा ते TCPन एक ऑर्डर काडली की एनवायरमेंट क्लियरन्स ना म्हणून आमी तो प्रोजेक्ट स्टॉप करता म्हणून. मागीर काल आमकां 7:30 एक आनीक नोटीस गावली की तो आनीक प्रोजेक्ट आहा तेका आमी स्टॉप करता म्हणून. सो हे स्टॉप नोटीसीस जेन्ना काडच्यो पडल्यो ही एक्चुअली एक सेल्फ एक्सपोज करता जे एनवायरमेंट डिपार्टमेंट आपल्याकूच आनी बाकीचे डिपार्टमेंट की इतले दीस हे एनवायरमेंट क्लियरन्स नासतना कशें इतलो व्हडलो प्रोजेक्ट चालू जालो हो आमकां विश्वासूच बसना. आनी जेन्ना आमी बाकीच्या डिपार्टमेंटान गेले सरप्रायझिंगली इन्सिडंट जालो की काल आमी सांगपाक की बाकीचे डिपार्टमेंट न्हू जे सगळ्यांक व्हडले डिपार्टमेंट लागता ते पंचायतीन कन्स्ट्रक्शन लायसन्स दिल्ले आसता पंचायत फाल्यां तांकां मागीर ऑक्युपन्सी सर्टिफिकेट दितले हावस नंबर दितले आनी कितें कितें दितले. सो तांकांय धायरेक्ट धरपाक जाय आसलें सायमल्टेनियसली आमचे भुरगे आमी थंयसर गेले आनी सरपंचान पयलीं सांगलें की आमी जेन्ना सरपंचाक मेळ्ळे की सेक्रेटरीक मेळ्ळे तेणी म्हणलें की अशें तुजे पावर आहा की TCP डिपार्टमेंटान आनी एनवायरमेंट डिपार्टमेंटान ऑलरेडी स्टॉप नोटीस काडल्या तुमी कित्याक काडिना. कित्याक एवरी टायम पंचायत कितें म्हणटा की आमकां वयरसून ऑर्डर येयला म्हणजे TCPसून ऑर्डर येयला तर TCP जेन्ना कितें दाखयतले नाजाल्यार कितें इल्लिगल आमकां प्रूफ मेळटलो आमी करतले. तांकां सांगलें आमी 64(1) जेन्ना तुका काडूंक मेळटा मागीर 66 सेक्शन 66 ते सांगलें. पण सरपंचाने आमकां पयलीं भितर वचून सेक्रेटरी आमकां शॉकिंगली पयलीं म्हणजे तुमी कोण काय विचारले तुमी कितले जाण येयला हो क्वेश्चन केलो. मागीर जेन्ना आमी सरपंचा कडेन गेले तूंच मरे तो मनीस तुवें म्हाका अब्यूज केल्लो अशें म्हाका आमकां इन्सल्ट केलो. सो जेन्ना तेंच्या मनान विचार तेंचे अशेंच आसा की जे दिल्लीकार नाजाल्यार ते बिल्डर्स आसा तेंच्या फेवरान तेंचे सगळे डिसिजन जाता. सो म्हाका दिसना कित्याक जी पंचायत नाजाल्यार जे सेक्रेटरी आहा की हांकां स्टॉप नोटीस काडटली कित्याक ताकाच लागून ती काडची ना तेंगेर विश्वास ना आमी DOPन गेले
तर DOPन तिंका सांगला की आयज हॉलिडे आहा ती फाल्यां तिंका ती मेमोरंडम काडटली आनी कितें ऑर्डर काडपाचें काडटली. मात सांगूंक सोदता की असलो आमदार जसं मनोजान सांगला की असलो आमदार आमी तरी पळोवंक ना की आनी आमकांय खूब मेसेजीस येता की आमदार आमी चिंतचे पडटा की तेजी हेल्थूय आमकांय थोडो प्रेशर येयलो की तेजी हेल्थ प्रॉब्लम आहा ते कशें जातलें की हेच्या पयलीं तो मातसो तेणी केअर घेतलेली की आपली हेल्थ सारकी ना म्हणून तो एडमिटूय आसलो मातसो. सो आमी ते डिफिकल्टीज फेस खातीर कशें करता एक इंटर्न जालें की इतली लज केल्या डिपार्टमेंटान आनी हे विश्वजीत एसेंब्लीनूय तो लज करता आनी डिपार्टमेंट भायरूय करता. सो ताका धडो शिकोवंकूच जाय. सो आमी परत हांव तो डायलॉग परत मारता आनी त्या नेटान आमी हे बंद करया की आमदार फुटपाथार आयज आमचो आमदार फुटपाथार आनी फाल्यां हे दिल्लीकर गोंयचे भायर. देव बरें करूं. गोंयकाराचो आमदार गिरीश बोरकार, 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 गोंयकाराचो आमदार गिरीश बोरकार. उजो रेडी बोलना भी राव मातशें राव असून Maybe. गोंयकाराचो आमदार गिरीश बोरकार, गोंयकाराचो आमदार गिरीश बोरकार, गोंयकाराचो आमदार गिरीश बोरकार, गोंयकाराचो आमदार गिरीश बोरकार, गोंयकाराचो आमदार गिरीश बोरकार. उजो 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 गोंयकाराची पार्टी, गोंयकाराची पार्टी, गोंयकाराची पार्टी. Party!
की भारत माता की असं काय आज बताय वाजव वाजव Viresh Borkar, youngest MLA. We respect him, we love him, most educated and most honorable and most vibrant MLA he is. And we support him and we support RGP, all the youngsters of RGP. Manoj Parab is also one of the best and the leader of RGP. It's because of him we are all together with RGP. God bless. Yes, all RGP youngsters, all are educated, all the youngsters. We want all our Goans, all our youngsters to rule Goa. We don't want the outsiders. Outsiders is CM. He is the outsider and he is not going to protect our Goa. Our Goans are RGP and they are going to support our Goa and protect our Goa from the migrants.
कितें आमचे उलोवपाक जाय आमदाराचे सगळ्यां कडेन मागता तुमी एक एक जाण कोणाक उलोवपाक जाय हांगा फुडें या उलया मिडिया आसा आमचोय फेसबूक पेज लायव्ह आसा तुमचे इमोशन्स आसा ते लोकांक कळपाक जाय जशें आंटीन हांगा सांगलें तशेंच आमकां जाय तुमी उलयल्ली तुमचेय मेसेज लोकां मेरेन पावल्ले आनी तुमी लोकांकूय मेसेज दिया की असलो आमदार फुडले फावट निवडून हाडा म्हणून प्लीज हे घेतो सांगा नमस्कार म्हजें नांव सॅम नायक हांव काणकोण कॉन्स्टिट्युएन्सीचो वोटर्स मडगांव रावता मडगांव जाता तशें म्हाजे आमच्यात जाता तशें आमची टिमी बरोबर हांव हँडल करता आमी हँडल करतात सो सांगपाचें उलयतना दूख येतात हांव पयलीं नमन करता तेज्या आवय बापायक त्या मनशा खातीर जेणे असो पूत जन्म हाडलो आनी आज गोंयकारां दाखयले की आज आमच्या फाटल्यान गोंय आसा आनी गोंय सांबाळपाक आमचो मनोज परब आनी बाब बिरेश हे सदांच आमचे बरोबर आसात तेन्ना आज असले मनीस आमचे बरोबर आसतना आमकां गोंय सांबाळपाक कसलीच टेन्शन ना सांगपाचें मेन म्हणल्यार आज गोंय म्हणटाले तें नश्ट जावपाच्या पावलाचेर आसा म्हणजे ऑलमोस्ट नश्ट जालें आमी सद्याच्या परिस्थितीक मायनॉरिटीच्या लेवलाचेर पावलात आनी फक्त एक रेव्होल्युशनरी गोज एक आरजी पार्टी आसा जी मायनॉरिटींतल्यान मेजॉरिटी कडेन हाडूं शकता तुमकां सगळ्या गोंयकाराक फुडल्या 2027च्या एका उलो मारतात आमी फक्त गोंय सांबाळटलो जाल्यार एकमेव पार्टी आहा रिजनल पार्टी ती गोंयची पार्टी आमकां नॅशनल पार्टीज नाकात आमकां गोंयकार आनी गोंयकारपण करपी लोक नाकात तेणे सगळे कितें करपाचें तें सगळें समोर आहा तेन्ना तुमच्या कडेन हात जोडून मागता रेव्होल्युशनरी गोवन्स आमकां गोंयकाराचें अस्तित्व दायज सांबाळपाक आज जर जाय जाल्यार रेव्होल्युशनरी गोवन पार्टी जाय आज ज्या पद्दतीन मनोज बाबान एंटायर रेव्होल्युशनरी गोवन टिमीन ज्या पद्दतीन स्ट्रगल करून ह्या दिसांक आज जो टीसीबीचो हे जे आसा तो आमी आतां हे केल्लो आसा जैत मेळयले आहा त्या पद्दतीन आमकां निवडून हाडून गोंयकाराक एकोप दवरपा लागून तुमी सगळे एक जावया आमी सगळे रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टीक सपोर्ट करून एक गोंयचें दायज आनी एक गोंयची ताकद सांबाळ्या नाजाल्यार जाल्यार गोंयकार भटकतलो सोंपतलो आनी खंय तरी उठून वतलो आनी भायल्या लोकांच्या हाताचेर आमच्या पुर्वजान जे निवडून हाडिले लोडून पोर्तुगीजा कडेन हाडिले ते सगळे परते भायर वतले आनी वेळ लागचो ना काउंटडावन स्टार्ट जाला स्टॉप करपा जाय आनी जाता तितल्या बेगीन 2027 पयले जी इलेक्शनां येतात जी इलेक्शनां जातली तेतूंत आमकां गोंयकाराक आमचे अस्तित्व आनी गोंयकाराची निवड दिवपा जाय देव बरें करूं तुमकां देव बरें करूं हांव आर्केजी लाड आयज फ्रॉम कणसावली हांव कणसावलीसून उलयतां येयला आनी आमच्या भावाक विरेश भावाक हांव आमचो आजीचो सपोर्ट दिवपाक येयला आनी आज ताचे आवय बापूय हांव व्हडलो मान आनी भोवमान भाव पूण हांव व्हडल्यान तांकां हांव म्हजी ताळयो पेटयता त्या आवय बापायक लागून आमकां एक खोडेखान आमदार कसो आमकां मेवला पूण ती कसलीच ताका हें ना वायट पडना कोणाचेच ताका वायट पडना सगळ्यां कडेन बरे भाशेन तो उलयता आनी आपले सगळे सोडून तो गोंयचे पासत झुजता गोंयचे जमनी पासत तो झुजता आनी असल्या मनशांकूच बी टीम सी टीम करून तांकां तांचो मान ओगडायतात बी टीम न्हू सी टीम न्हू हे गोंयचे भाव आमचे जमीन राखूंक वावुरतात आनी एक फामील केशी तेणें आमकां एकठांय केल्यान आमचो मनोज बाब आरजीचो प्रेसिडेंट ताणें ताका सगळ्यांक पयलो जागो फाव करता कित्याक तेणें एक आख्खे गोंयचे लोकांक कितकोन एकठांय करून दवरला एक भाव भयण कशें एकठांय करून दवरला आनीच ती भाव भयणां हीच ती गोंयकारां नीज गोंयकारां आयज आपले जमनी पासत झुजतात सगळ्या हेच पासत हांव देव बरें करूं मातशी अशी हांव गांवांत कानयता म्हाजें नांव विश्वास परब आयज आमचो विरेश बोरकार ह्या हितून हांगा रावला 3-4 दीस 4 दीस रावला
आनी तो बरो कसो रावला घराडी फोडून हे करून रावला हांव देवा कडेन सगळ्या कडेन गोंयकारा कडेन मागता कितें जाणाय हे कितें तो बरे भाशेन आमी सगळ्यांनी एक जावन फुडें करून आजी आनी फुडें काडचें म्हाका उलोवंक येना हांव रडोंक येता गोंयाक लागून झगडटा आयज आमचे कानून पळय कितें जालां ते आयज मनोज फुडें धरून विरेश बोरकार धरून हे सगळे प्रवृत्ती बरोबर हांव शशिराज नायक शिरोडकर मडगांव आनी नावेली कॉन्स्टिट्युएन्सी आयज लोकांक कळटलें की लोकल पार्टी कित्याक जाय ती हेजे पयलीं आमची लोकल पार्टी आशिल्ली पूण तेणी नॅशनल पार्टीक डिजॉल्व करून आमची गोंयची वाट लायली आयज आमचे जे आमदारान आनीक आमचे मनोज बाबू आमचो जो लिडर आसा आमचो जो प्रेसिडेंट आसा तेणी हेची पार्टी फॉर्म करून जे आज एक लोकल पार्टी फॉर्म केली आमच्या गोंयकारांच्या हिता खातीर गोंयकारांक एक फुडार दाखोवपाक आमचे गोंय सांबाळपाक जी पार्टी केली आनी तातूंतल्यान आमचो विरेश बोरकार एक असो मनीस एक आमचो आमदार तयार जालो जो विधानसभेक झगडटा तुमी पळयलां सगळ्या लोकांनी आमच्या गोंयकारांनी आयज तेणे जी टीसीपीन जे आमचे आतां इलिगलिटी जाताली मेगा प्रोजेक्ट जाताले गोंय सामकें डिस्ट्रॅक्ट जाताले ते वाचोवपा खातीर तो आज रस्त्यार बसलो तुमी केन्ना पळयला असो एक आमदार खंयचो नॅशनल पार्टीचो लोकल पार्टीचो पयलींचे कोण असो रस्त्यार बसून ते जेत मेळून घेतला ते आमच्या लोकल पार्टीन येला हांव एक गोंयकारा कडेन मागता की तुमी आतां हें लक्षांत घेवपा जाय की एक आमची आरजी पार्टी लोकल पार्टी आमकां गोंयकारांक कित्याक जाय नॅशनल पार्टी हे तरी जाता कितें जे भायले जे लोक आसा तेंचे कनेक्शन आसा आणि हांगसरली ज्यो पार्टी तेंचे मेंबर आसता ते तेंचे दलाल जाता आणि आमचे सगळे जे जागे आसा आनी जे बरी बरी आमची हिस्टोरिकल प्लेसीस आसा त्यो तांकां विकता आयज आमकां हेचे फुडें अशें जर मेगा प्रोजेक्ट जायत रावले जाल्यार आमकां लायटीचो प्रॉब्लेम जातलो उदकाचो प्रॉब्लेम जातलो आतां ट्रान्सपोर्टेशन आमकां कितले प्रॉब्लेम जाता मडगांवच्यान आतां पणजे येता जाल्यार आमकां वर 1.5 वर लागता पयलीं आमी 45 मिनिट्सान मडगांवच्यान पणजे पावताले रस्ते बारीक आशिल्ले आयज रस्ते व्हडले जावन सुद्दां आमी पावना हें सगळें कित्या खातीर आयज आमचे गोंयकारांक कितलो अन्याय सहन करची पडटा हे आमचे भायले लोक आमचे कडेन झगडपा येता आतां आनी पयर ते मोबायलाचेर म्हाका आयला तेंचो खंय आतां युनियन जाला ते आतां आमचे कडेन झगडपा येता तुमी हांगा बिझनेस करपा येता हेचे पयलीं बिझनेस केल्ले पूण तुमी आतां झगडपा खातीर येवपा सोदता हें आमी आतां खंय तरी आमी जागृत जावपा जाय आमचे भितरले मतभेद आमी आतां बंद करपा जाय आमी गोंयकार म्हणून एकठांय येवपा जाय आनी आमचे लोकल पार्टी राज्य पार्टी आतां नेक्स्ट इलेक्शनाक जी ZP इलेक्शन जातली जावं पंचायती इलेक्शन जातली जावं म्युनिसिपालिटी इलेक्शन जातली आनी ताजे फुडें 27 असेंब्ली इलेक्शन जातली तेन्ना आमचे चडांत चड मेंबर आमचे पंचायतीक ZP म्युनिसिपालिटीक आनी असेंब्लीक वचपा जाय तुमी पळयलां एक आमदार जर आयज खंयच्याच आमदारांक हालयता जाल्यार 4-5 आमदार जाले 10 मेजॉरिटी जाले जाल्यार गोंय कितले बरे भशेन आमचे सालबार जातले आनी आमी ते सालबार करूं शकतले हे तुमकां कळोवन येतले म्हणून हांव तुमचे कडेन मागता नॅशनल पार्टीक आमी नो म्हणया आमी RJPक मत दिवया लोकल पार्टीक वयर काडया आमचे भितरली झगडी बंद करुया अशें म्हणटा की दोगांचे बंधन तिसऱ्या जाला तशें जावपाक दिवचें न्ही आमी आमच्या लोकल पार्टीक सपोर्ट करया आनी आमच्या गोंयच्या हिता खातीर आनी गोंयकारा खातीर बरे भशेन आमी फुडें सरया अशें हांव तुमचे कडेन सगळ्या कडेन मागता जय हिंद जय गो सगळ्या गोंयकारांक नमस्कार आयज म्हाका खरें म्हणल्यार सांगपाक इतलो अभिमान आनी गर्व जाता एक आमचो आजीचो MLA जो सानाद्रेचो जो आयज गोंयचे प्रश्न आपल्या कॉन्स्टिट्युएन्सीत न्ही तर आख्खे गोंयचे प्रश्न घेवन एक आमदार हांगसर न्हिदलो खरें म्हणल्यार ह्या सरकाराक गोंयच्या लॉजी जे एक इतले ऑपोजिशन लिडर असताना एक आमदार गोंयच्या प्रश्नाक लढटा म्हणल्यार खरें म्हणल्यार आमदार लॉ दिसपाक जाय आशिल्लें आनी हांव ह्या आमच्या गोंयच्या जनतेक सांगूंक सोदतां आयज हो BJP सरकार घोशणा करता स्वयंपूर्ण गोंय म्हणून पूण हे आमच्या दिल्लीकार स्वयंपूर्ण गोंय करताले हे अशें आमकां हांगा फुटपाचें न्हिदोन विचार करात तुमी जर हे स्वयंपूर्ण गोंय तर आमी करतले जाल्यार हो RJPचो सरकार जर तुमी निवडून दिलो तरच आमचें स्वयंपूर्ण गोंय जातलें जाल्यार हांव ह्या गोंयचो सत्यानाश करतलो आनी हेचो विचार करून येणाऱ्या 27 तुमी RJPक 40 कोटी निवडून दिवपा जाय तर तें गोंय स्वतंत्र जाता जाल्यार आमचो सत्यानाश हो टल्लेराचो तो इतलें सांगून हांव देव बरें करूं म्हणटा सो आमी शिरोडेच्यान मुद्दाम आयिल्ले हांव आजचो मेंबर तसोच एक हांव नीज गोंयकार सो आमी मुद्दाम जो आमचो आमदार गोंयकाराचो आवाज गोंयकाराचो विश्वास जे आमदारान गोंयचे प्रत्येक इश्यू असेंब्ली मांडटा आनी तशेंच जे आयज प्रोटेस्ट
जे 3 दीस प्रोटेस्ट चालू आशिल्लो दीस रात, ताका न्याय जाय आशिल्लो. जो न्याय तेजे जे बांबोळी गांवां तेजे मतदारसंघा जे डिस्ट्रक्शन मेगा प्रोजेक्ट येतालो तेजे खंय तरी ते स्टॉप ऑर्डर नोटीस जाय आशिल्ली. जाल्यार आयज आमी पळयलें जेन्ना आमी तांकां सांगलें डिपार्टमेंटा हेका गव्हर्मेंटाक सांगलें की इमिडिएटली हेजें एक्शन घेया म्हणून, पूण हेजें कोणें एक्शन घेवना म्हणून आयज अशें स्टेप घेवपा पडलें. आनी हे स्टेप घेवन आयज आमकां विक्ट्री मेळ्ळी आसा, आमकां जैत मेळ्ळें आसा. सो आमच्या आमदारां वांगडा आमी सदांच आसतले. आनी लोकांक एक मेसेज दिवपाक सोदता प्रत्येक गोंयकाराक, आयज ज्यो दिल्ली हायकमांड पार्टी ज्यो गोंयांत आसा त्यो गोंय हे प्रत्येक डिसिजन जे गोंयांत घेता ते हायकमांड करून घेता. पूण आयज गोंयची पाड पडलेली आसा. तुमकां एग्जाम्पल दिता, केरला तामिळनाडू तेंची लोकल पार्टी आसा. गोंय तर इंडिया मॅपाचेर बारीकशी आसा, पूण त्यो ज्यो स्टेट आसा तामिळनाडू जावं बाकीच्यो केरला त्यो व्हडली स्टेट, पूण तेंची लोकल पार्टी आसा. दिल्ली हायकमांड पार्टी ना म्हणून आयज तेंची स्टेट प्रोटेक्ट आसा. जर आमकां हें उरलेलें गोंय जर प्रोटेक्ट करपा जाय जाल्यार प्रत्येक गोंयकारा कडेन उलो मारता 2027 आमकां रिजनल पार्टी जी RGP गोंयची प्रत्येक मुद्द्याचेर झगडटा, इशू घेता, तांकां निवडून हाडून आमकां असेंब्ली पावोवपा पडटलें. तेन्नाच आमकां हे गोंया लोकांक कायदे करपाक मेळटलें. आनी हे जर दिल्ली पार्टी जर लोकांक फोटोन निवडून परत गोंयांत आयले जाल्यार उरलेलें तें गोंय बस आसलें काबार जातलें. सो प्रत्येक गोंयकारा कडेन मागता विचार करा आनी 2027 प्रत्येकानी विचार करून आमी मत करुया हें सांगून सगळ्या देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आमच्या वांगडा शिरोडेच्या बाकीचे आयिल्ले आसात, तेय आपले विचार मांडटले. नमस्कार, हांव राहुल नायक आनी हांव बोरयेच्या. तर मेन म्हणल्यार आतां आमी पळयलें की एक आमदाराक सुद्दां वालोर ना. हे डिपार्टमेंटांतल्यान वालोर मेळना एक आमदाराक सुद्दां. जाल्यार बारीक लोकांची परिस्थिती कितें, ताका लागून प्रोटेस्ट पळयलो आमी. आनी हितून जैतूय मेळ्ळें आसा. रेव्होल्युशनरी गोवन्स आमी सगळे एकठांय जाले आनी हेजेर जैतूय मेळ्ळें आसा. आतां हितून एकूच आसा की बाबा गोंयकारांक लागून काम करपी म्हणटी रेव्होल्युशनरी गोवन्स एकूच पार्टी आसा. आनी बाकीचे आतां सगळे आसा ते दिल्लीचे पार्टी हेंका दिल्लीचे पार्टीचेर चलता सगळे आनी दिल्लीकारांक लागून जगता. तर आतां बोरयेचें सांगपाक गेलें जाल्यार बोरये आतां रोड वायडनींग जावपाक लागल्या, घर वचपाक लागल्या, हे लोकांक भंय पडलेलो आसा. हे कित्याक लागून, हे दिल्लीचे पार्ट्यांक लागूनूच. तर ऑप्शन एकच आसा रेव्होल्युशनरी गोवन्स, दुसरो ऑप्शन कांयच ना. तर लोकांक सांगता की सगळ्यांनी एकठांय जावचें आनी रेव्होल्युशनरी गोवन्साक सपोर्ट करचो. देव बरें करूं. नमस्कार, हांव मोनिका शिरोडकर, शिरोडा कॉन्स्टिट्युएन्सी. आज आमी हांगा विरेश बाबाक सपोर्ट दाखयता आयिल्ले आनी आमी RGP गोंयची पार्टी आनी आमी ते पार्टीचे मेंबर म्हणून इतले आमी प्रावड फील करतात की आमकां बाकीच्या पार्टींनी जी कामां केल्या ती खंय तरी आमकां मना सारकी दिसना जाली म्हणून आमी RGP जॉयन जाली. आनी आमची जी कळमळ आसा तळमळ आसा गोंया खातीर ती ह्या RGP पार्टींतल्यान आमकां खंय तरी गोंय साल्वार करपाची आस आमकां दिसता. आनी आमी तेंच्या पावलार पावल दवरून हे गोंय साल्वार करपाक आमी फुडें सरले आसात. आनी आमच्या शिरोड्यान जाल्यार अशेंच ज्या जाग्यार खंय खंय जर आमकां दिसतलें इलिगलिटी चालू जाता आसा, खंय तरी शेवाळ्याचो आवाज आसा, आमी तुरंत आमची टीम थंय वयता, कितें शहानिशा करतात आनी ते इल्लीगल आसा ते सगळे पळयतात. आनी आमी आमचे ते शिरोडे गांव जो आसा तो म्हाका दिसता आमी RG शिरोडे टिमीन राखून दवरलेलो आसा. तसोच हांव गोंयभरच्या लोकांक असोच उलो मारता, कांयच भिवपाची गरज ना, कोणाक भिवपाची गरज ना. RG पार्टीन गेली जाल्यार तुमकां तेणे पयशे खाले अशें तरी नाच ना. पयशांचो तर खंयच हिशोब ना. हांगा आपल्याक जाय म्हणून हितून भितर येवपाचें, गोंय साल्वार करपाक येवपाचें. आनी सगळे तरणाटे भुरग्यांक उलो मारता आसतना सांगता की तुमी RGP फॉलो करा. तुमी जर फुडें सरनात जाल्यार एटलिस्ट RG कितें करता, हे आमचे जे व्हिडियोज आसा, मनोज परब कितें सांगता, विरेश बोरकार कितें सांगता, विश्वेश बोरकार टिमीचे लिडर जे आसा फुडें व्हडले ते कितें सांगता हे तुमी युट्यूबार वचून पळयात. आमची फेसबूक पेज आसा तेचेर वचून पळयात. तुमचे आमचे विचार जुळटले. जे कितें आमच्या मनान आसा ते आमचे लिडर्स हांगसर RGPचे उलयतात हे तुमकां पडटलें आनी तुमी ऑटोमॅटिकली तुमचे फॅमिलीक आनी हे ते सगळे फॅमिलीक फ्रेंड्सांक सांगून RGP जैतिवंत करपाक जाय येता त्या 2027. आनी दुसरी गजाल म्हटल्यार आमी ज्यो बायलो आसात आमच्यो गोंयच्यो, आमकां जर सगळ्यांक खबर आसा सकाळचें उठले की रात मेरेन आमच्या जे पर्स आसा ते पर्सींतले कितले पयशे सोंपतात आनी कितले पयशे आमकां मेळटात. हे 1,500 मेळटा गव्हर्मेंटाचो, तो आमकां कितले दीस पावता. आनी आमच्यो घरकार आसा, आमची जी फॅमिली आसा ते आमकां सगळ्यांक एक म्हयनो काडपाक कितले त्रास पडटात ते. तर आमकां ह्या सरकारान जर आमकां जर भिवन रावपाक
करपाचें आसा आनी अशीच जर आमकां त्रासान जर जीवन आमचें व्यतीत करपाक आसा जाल्यार ते तुमचो विचार आसा. पण आमची RJP पार्टी जी आसा ती बायलां खातीर खूब वावुरता. बायलांचे त्रास कितें आसा ते समजून घेता आनी जर पॉलिटिकल पार्टीन वेगळ्या खंयच्याय पार्टीन जर आमकां जर त्रास करतात, पंचायतीन त्रास करतात, जर आमी सगळे आमचे डॉक्युमेंट्स लिगल आसून जर आमकां त्रास करतात, टायम काडटात, जाल्यार आमची वुमन विंग आसा RJPची ती सदांच तुमकां मदत करपाक येतली. आमकां तुमी एकूच उलो मारात, आमी सदांच आसतली. आनी परत एक विरेश बोरकाराचे जे जैत आसा आनी मनोज परब आनी फूल आमची पार्टीचे जे मेंबर सद्याचे जे लोक आसात ते जैत फक्त आमचे पुरतेच ना, हे सगळे आमचे तुमचे फूल गोंयकारांचे ज्यांच्या मनान गोंयचो मोग आसा तितल्यांचे आयचे हे जैत आसा. आनी फक्त सांतांद्रेचेच न्ही तर आमची हे जर ही जी क्रांती आसा ती गोंयभर आमी व्हरया आनी आमची गोंय साल्वार करया. देव बरें करूं. नमस्कार आनी येवकार. म्हजें नांव प्रेमानंद गावडे. हांव मडकय मतदारसंघांतल्यान रिप्रेझेंट करता. सांगपाचें म्हटल्यार आज गोंयांत कितें चल्लां हे आज सगळे जमल्यात ते सगळे आज नीज गोंयकार, गोंयकारांचे मूळ गोंयकारांचे हे रगत खंय तरी आज हांगा जमलेलें आसा. आनी गोंयांत जर रिजनल फोर्स म्हटलो जाल्यार एकूच पार्टी आसा जी रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी RJP पार्टी. आनी तेतून एक आमचो लाडको आमदार सध्या एसेंब्लीन गेल्लो आसा. त्याच्या व्यतिरिक्त ज्यो रिजनल फोर्सीस आसा म्हटले जाल्यार जे गोवा फॉरवर्ड म्हणटा, जो फोर्टिंग आनी फोर्टिंगपणा जो देवडिरो गोंयचो म्हणटा तो सावथ गोंयाचो फातोर्डेचो आमदार जो विजय सरदेसाय आसा, हो फोर्टिंग आमदार. गोंयकारांची कोणाची जी भाशा सांगता तो एकदम फोर्टिंग मनीस आसा. हेणी 16B अंडर जे गोंयकारांचे जमनी सगळे लुटलेले आसा. हेणी फॉर्मेलिनाची जी भाशा केल्ली आसा, गोंयचो जो माड आसा ताका कोकोनट ग्रास म्हणपाची भाशा केल्ली आसा. हो फोर्टिंग आमदार, हेका कोणीच गोंयकारांनी बिलीव करपाक जायना. दुसरी म्हणल्यार जो रिजनल फोर्स आसा जो MGP, जी MGP म्हणजे डिफरंट नांवां, डिफरंट मनशांनी डिफरंट नांवां दिल्लीं आसा. खंयची तरी फॅमिली राज्य म्हणटा आनी कितें राज्य म्हणटा आनी खंयची दुसरी पार्टी म्हणटा, अशी म्हणून जी दावलेली आसा ही फक्त आपले स्वार्थाक लागून राजकारण करता. आनी गोंयांत असो रिजनल फोर्स ना. हांव मागता प्रत्येक गोंयकारा कडेन जो रिजनल फोर्स मानपाक जाय. आयचे घडयेक आमी मनोजाक जावं विरेशाक जुळ्ळे कित्याक आमकां एक कानार बरो शब्द पडलो, बरे विचार पडले म्हणूनच आमी गोंयभरचे लोक जे भुरगे आसात ते मनोजाक जावं विरेशाक कनेक्ट जाले. आनी तेजे उपरांतूच प्रत्येकाक हांगा लिडरशीप घेवपाक अधिकार मेळ्ळो. हो मनोज बाबान आमकां अधिकार दिवपाक दिलो आनी उलोवपाक जावं बाकीचे इतर रायट्स कमिटी फॉर्म करपाक आमकां सगळ्यांक अधिकार दिलो. तेन्ना हांव प्रत्येक गोंयकारा कडेन मागता, आतां आमचे जे लँड विशयी जे कमिटी काडटली ते कमिटीन तुमी सक्रीय जावन आपले विशय मांडात. तेन्ना तुमचो गांव, तुमचो वाडो जावं आपलो गोंय आमी वाचोवपाक फुडें सरतले. नाल्यार हे लेमड्याचे कोण आसात पळय पार्टी घेवन आपले स्वार्थ साधून आमकां गोंयकारांक सगळ्यांक काबार करतले. सो येणारे घडयेक एकूच सांगता, RJP इज द लास्ट होप फॉर गोंयकार. आनी 2027 आमी सगळ्या गोंयकारांक सांगतात तुमी RJPक निवडून हाडात आनी आपलो फुडार करून घेयात. देव बरें करूं. आता मॅक्झिमम सगळ्यांनी आमच्या रेव्होल्युशनरांनी सगळ्यांनी आमचे लिडरांनी सगळ्यांनी चडशे उलयल्ले आसा. तर इम्पॉर्टंट गजाल एकूच हांव सांगपाक सोदता ह्या सरकाराक आनी ह्या सरकाराचे जे थोडे चमचे ह्या डिपार्टमेंटांनी वेगवेगळ्या डिपार्टमेंटांनी बसले आहा तांकां. आता 4 दीस आमचो आमदार आनी आमचे रेव्होल्युशनरी तेच्या वांगडा हांगा बसलेले. मिडियाच्या थ्रू तुमी तेंचे फोटोज पळयला आसतले जावं तुमचे बाकीचे जे तुमचे ऑफिसर्स आसा तेंच्यांनी फोटो व्हेला आसतले तेंचे. खंयच्याच आमच्या भुरग्याक तेचो कोणाचो धंदो आसतलो जावं कामाक आसतलो त्याच्या पोटा पाणयांक जे तर तुमी तेच्या पोटार जर येवपाक ट्राय केले जावं ताका टार्गेट करपाक जर ट्राय केले, हांगा जे बसला हेच्याकून डबल येवन तुमच्या घरा बसतले. मागीर आमी तुमी गोंयकार जावं कोण ते पोवचना ते तुमी विचार करा. ह्या सरकाराच्या दबावान येवन जर तुमकां आमच्या भुरग्यांचेर प्रेशर हाडपाक जाय, तांकां जर टार्गेट करपाक जाय, आमी मागीर फाटी फुडें पोवचना. खूब पाशयेंस काडलो आमी. आमचे आमदार, आमचो आमदार जर आमची येदी व्हडली इंडियेची एक धाकटीची स्टेट आमची गोंय भितरली एक रिजनल न्यू यंगस्ट रिजनल पार्टीचो एक आमदार जर जी BJP इंडियेची न्हू जर वर्ल्डाची लार्जस्ट पार्टी म्हणटा ताका जर घाम काडपाक शकता, तुमचे आमी कितें करतले तर तुमकां विचार सुद्दां करपाक शकना. ही एकूच वॉर्निंग येता. गिल्बर्ट फर्नांडीस आनी हांव सांगे कॉन्स्टिट्युएन्सीन आयला सुनील गांवकारांका. सो असो आमदार आमी केन्ना लायफान पळोवना जो आमदार फुटपाथाचेर न्हिदता.
इतले पार्टी आसा गोंया, रिजनल पार्टी आसा, नॅशनल पार्टी आसा, एकूय आमदाराक गट्स आसपाना हे फुटपाथीचे न्हिदपा. कापोसादा आला न्हिदून दाखोवचें. ओपन चॅलेंज करता सगळी पार्टी, ओपन चॅलेंज. कापोसादा येवन बसा. प्रत्येक एक्चुअली हे प्रत्येक कॉन्स्टिट्युन्सी जितली जे मेगा प्रोजेक्ट येता तितले मेगा प्रोजेक्टाचे थंयची जे स्थानीक आमदार आहा तेणे आवाज काडपाचे आसता. पण कोण उलयना कित्याक ते आपापल्याचे बॅगेक येता, सुटकेशी येतात आनी ओग्गी बसता. इवन आमी सांग्यारसान येयल्या, ऑलरेडी सांग्यार ही बिल्डर लॉबी पावल्ली आसा, स्टार्ट जाल्ली आसा. सो सांग्याचे आमदार पळय आसा न्ही तेणेय बीन आवाज काडपाक जाय. पण खंयची पार्टी कोण आवाज काडपाना. हांव एकूच सांगता, वालोर हे विरेश बोरकारा, कित्याक तेणें हें सिद्ध केलें की पिसफूल प्रोटेस्ट करून तांकां हे आमचे जैत पळय आहा न्ही हें जैत जिखपा जाता आनी ताका वालोर आमी कॉंग्रेच्युलेट करता आमी. देव बरें करूं. योगाक चडशे जाणां सगळ्यांनी सांगलें आसा. एक मोठो प्रश्न आसा की आज गोंयकारांक कितें म्हणून दाखोवंक जाय. आज गोंयकारांनी आयज कितें म्हणून आज कळपाक जाय की असलो आमदार. म्हाका याद जाता पणजेच्यान आमी चलत असेंब्ली गेल्ले तेन्ना याद आहा एसटी लोकांक लागून सारकें बरोबर. सो हे आतां दुसरे टायम हो आयज असो एक आमदार खऱ्यांनी तेगे आवय बाबाक तेका सॉल्यूट. आनी अशें आनी कांय जावपाना. लोक कॉमेंट मारता, कोण ही पार्टी ती पार्टी म्हणून बसोन व्हिडिओ काडटा. आनी आयज खंय गेले ते, आयज ते फॉरगेट अबाउट पार्टी. विरेश बोरकाराक आयज तेंच्यांनी व्हिडिओ कित्याक काडना. जे गोंयची मोगी म्हणटा ते विरेश बोरकाराक कित्याक व्हिडिओ काडना. खुबशे जाण आमकां टॉम मेळटा ए टीम बी टीम. एकूच प्रश्न गोंयकारांक आसा, 27 रोखडाच येतलें. आनी जें जें कितें आहा लोकांनी काळजां मनां दवरपाचें आनी हीच पार्टीक आयज फुडें काडून वोट दिवपाचो. नाजाल्यार आमगे गोंय काबार. आज गोंयकार सोंपत येयलो कडेन आसा. विचार करा नाल्यार असलो आमदार फाल्यां खंय ना खंय टेन्शनां वयतलो. कित्याक आयज लोक आपल्या वाटेर ना म्हणून. पूण हे विरेश बोरकारान आयज जें करून दाखयलें तें कोणूय करपाक शकपाना, कोणूच करपाक शकपाना. सो सगळे कडेन मागता की एकवट रावया आनी आमी आमगे गोंय साल्वार करया. भाऊ तुजो चेडो हिंगा बसलो हेजेर फुटपाथाचेर बसलो आनी हिंगा तेका कितें तरी एक जैत मेवलें. सो तुका कितें म्हणपाचें, तुका कितलें प्रावड फिलींग दिसता. हो विजय आसा आरजी भुरग्या क्रांतिकाराचो आनी हांव त्या भुरग्यांनी क्रांती केली म्हणून ही घडली जाली. ताका लागून हांव सगळ्या गोंयच्या लोकांक, गोंयचे आरजी क्रांतिकारी यांचे सगळ्यांचे धन्यवाद म्हणटा. आनी अशीच क्रांती फुडें जावची ही तर म्हाजे वेळ. आनी भाऊ तूं हिंगा येयलो आनी तेच्या बरोबर न्हिदलोय, रातचो येवन न्हिदलो. ते कितें जाता, आमचो भुरगो फुटपाथेर न्हिदता, आवय त्या आसा, भाऊ आसा, भुरगो आमचे फुटपाथेर. म्हाका येवन अगर ताचे फुडें रावचोच पडलो. पूण क्रांतिकाराची भुरगीं हांवें जितले आशिल्ले तेव्हा म्हाका कांय व्हडलें कांय फरक दिसना. सगळे भुरगीं येवन ताचे फुड्याकूच आशिल्ले आनी म्हाकाय तांचे बरोबर रावन उबा जातली. हांवूय रावलो ताचे बरोबर, रातचो न्हिदले, जळारी खाल्यो. अशें आमकां सरकारान खावपाकूच दिल्यात न्ही ह्यो इतले जळारी खाल्ल्या भुरग्यांनी, तरी हे 4 दीस वचून रावले. सगळ्यांचे हांव उपकारी. देव नमस्कार सगळ्या गोंयकारांक. पयले सुवातेर सगळे आरजी टिमीक हांव थँक्यू म्हणटा आनी आमकां सगळ्यांक कॉंग्रेच्युलेशन. कित्याक आमी आमचो आयज जीत जाली. म्हजें नांव जयेंद्र पडवळकर, हांव शिवोलेसून. असो इमोशनल जाता कित्याक आमचे आयज न्हू खूब त्रास काडून आमदारान आमच्या जीत घेतना हांव बोर्ड जावं म्हाका. कित्याक बोर्ड घेतला हांवें पळय आनी वय बोर्ड आहा आमचे कडेन सगळे. ह्या बोर्डाक लागून खूब जाण लोक आमचे पळय 25 मिटर्स 2022 आमी सगळे आमकां लोकांनी जावो तो सपोर्ट दिवंक ना आमच्या इलेक्शनाक जावं आमच्या भुरग्यांक MLA. पूण तरी आसतना आमी फाटीं सरोंक ना. हो सांगा 3 मिटराचो रोड आसतालो, 2 मिटराचो रोड आसतालो, तरी आसतना ते प्रपोज रोड 25 मिटर्स म्हणून सांगा. आनी आमी लोकांच्या दारांनी पावसान भिजून सुद्दां सायनी घेवंक भोंवताले की आमकां हें नाका म्हणून. आनी लोक आमकां हांसताले. कितें आयज कितले लोक रडटा पळय हे बोर्ड पळोवन. आपली घरां गेली, दारां गेली. कितें 3 मिटराचें शॉप आहा आनी 3 मिटर रोड तुमकां फाटल्यान घेवंक जागो जावं न्हू गोंयकारांक. आमच्या गोंयांत पयलीं घरां आसलीं गोंयकारांची आनी मागीर रोड जाल्या. तेका लागून आमच्या गोंयकारांची घरां रोडार येयल्ली आहा. आयज कितले हे लोक रडटा पूण तांकां दाखोवंक जायना. थोड्यांक गट्स ना, थोड्यांक पोटूच भरना येतले कशें हांगर.
आमच्या भुरग्यांक वालोर आपले काम धंदो सोडून सगळे टायम काढून येयल्ले आहा आणि हांव सगळे आमच्या गोंयकारांक सपोर्टरांक थँक्यू म्हणटा की तेंच्यांनी घरा रावन सुद्दां आमकां सपोर्ट दिला की तुमी करतात बरें करतात. येवंक जायना खूब जाणां कोणाची ल्हान भुरगीं आहा आनी कित्याक खूब कारणां आहा. पूण हांव एकूच सांगता हांव शिवोले बिलोंग करता. शिवोले कॉन्स्टिट्युएन्सीन कितें आमचो हांगा कॅन्डिडेटूय आहा आमी ताका भरपूर सपोर्ट केलो आनी सगळ्या लोकांक सांगलेलें 3-3 फावटी आमी लोकांच्या दारार गेल्ले आहा. लोकांनी खूब जाणांनी सपोर्ट केलो आनी 3,500 वोटूय काडलेली आहा आमी. पूण ज्या लोकांनी आमकां सपोर्ट करूंक ना तांकां सांगता पळया आयज तुमी हो 25 मिटर रोड आहा गेला म्हणून घरा गेल्या तुमची दारां गेल्या रडटात शॉपां वायडन जाता तुमचो रस्तो सगळे रडटात तुमी रडटात आनी कितें करतात तुमी निमाणे टायमार जेन्ना 27 येतले इलेक्शनाच्या टायमार खाली 3,000च्या त्या एनवलपाक लागून व्हायट एनवलपाक लागून जे शिवोलेन वाटलेले ताका लागून तुमचे आख्या आयुश्याचे फॉरगेट अबाउट मनी पयशे सोडा पूण जाणटे नेणट्यांचे आशिर्वादाचे आदले घर तुमचे तुमी हेंका लागून वगडितात. कित्याक हे 3,000 लागून 3,000चे एनवलप थोड्यांक 5,000 गावल्या दुसरे पार्टीन कित्याक आनी ते RGPक लागून तुमी 3,000 घेतल्यात ना तुमकां उतार येता म्हाका म्हणून म्हणिना कितें तर ते मेळपाचें नासलें तुमकां. देवाक भिवन काम करा. देव तुमच्या जो राण्यांक लागला पळय न्हू तो पळय काबार जाता न्हू पळय कहो जाता वांगडाच जावचो ना तो इल्लो इल्लो जिरोनूच काबार जातलो. पयलींचो आमचो CMचो उगडास करा तुमी तो नाकाक वादी घेवन घालून हेका इल्लो पळय तो इनॉग्रेशनाक कितें कामां केले ना न्हू पूण लोकांक त्रासान घालपाचें कामां केले लोकांक त्रासान घालपाचें आनी जितले पळय आतां MLA आहा हे आमचो एक RGचो सोडून बाकीचे सगळे इतले करप्ट जाल्ले आनी तेंचे कितेंच दिसना. नाका कडेन वयर पावला नाका न्हय तोंडान बोडी घालून स्वास घेता पळय तहे घेता ते. ह्या लोकांनी ह्या आमदारांनी आनी ह्या मिनिस्टरांनी न्हू आमची गव्हर्मेंटाक पळय न्हू कॅन्सर कसो जाल्लो सगळ्या तेंच्यांनी आपल्या ऑफिसरांक घट धरून दवरले तांकां कांयच करूंक मेळना. हांव दोश दिता शिवोलेन जाल्यार हांव सांगता हे गोंयचे काँग्रेसमॅन म्हणटा पळय आपूण न्हू काँग्रेसमॅन आनी काँग्रेस वुमन न्हू हेंच्यांनी पाड घातल्या शिवोलेन. तुमकां कितले जाणांक गट्स आहा सांगा ते जिलायला लोबोक वचून सांगूंक कितले जाणांक गट्स आहा. तुका आमी हाडलेली काँग्रेसी तूं BJPन खंय गेलय खंय गेले तुमचे काँग्रेसमॅन आनी खंय गेले काँग्रेस वुमन तुमचे. नेट करून दाखव नाका फालतू तुमी जाल्यार सारखे लेमडे कळ्ळें न्हू. ते बॅगां पळय कितले दीस खातले तुमी तुमचे घरच उरना ती बॅगां खंय घेवन पुलार बसून खातले शिवोलच्या खंय खातले. आमच्या आमदाराक कोणीच न्हू बरो वायट म्हणपाची गरज ना कित्याक ऑलरेडी तेणी आपूण दाखोवन दिल्ले आहा. ताका कोणाची द्विरेश बोरकर बरो हे म्हणपाची गरजूच ना तो तेणी दाखोवन दिल्ले आहा. आनी तेजे फॅमिलीन कळ्ळें न्हू बेश्टी नाटकां करून फॅमिलीची तेजी घाण करपाची गरज ना कळ्ळें न्हू. आनी हे तुमी मुद्दाम करता हांगले फोटो थंयचे फोटो आनी लोकांक सगळे जनते खबर आहा. अरे व्हडले व्हडले चोरून गेले तुमकां लायव्ह धरलेले आहा त्या मिनिस्टरांचे तुमकां गडसूच ना मरे उलो. आनी हे बारीक बारीक कितें केलें जाल्यार एका तेका जोडटात आनी विरेशाचो हे विरेशाचो तो करून हें करतात तशें जायना तें. हेका जिम्मेदार हे पळय सर्गे आतां घटना जाता गोंयकारांचे गोंयकार 90% सोंपलेले आहा कळ्ळें न्हू सोंपलेले आहा गोंयकार. हे बाकीचे पळय उरला न्हू ते सांबाळटले जाल्यार ह्या आमच्या गोंयकारांक एकठांय जावंक जाय. मिनिस्टरांक न्हू तेंचे कामूच चोरांचे मरे तेंचे चोरपायत काम ते भरपायत ना. हेज्यो बायलो तेजी चोरां सगळे पंचायतींचे सगळ्यांक ते घेवन नाचता तरी आसतना आमी तांकां निवडना कशें इतली घाण जायनासता जाता आसतना. कित्याक आमी फेल जाल्ले आहा आमी गोंयकार फेल जाल्ले आहा. थोडे आहा भाटकार ते विकून वयतात ते तेंचे कामूच ते कळ्ळें ते वचोंक पूण आहा त्या गोंयकारांनी हे आहा तितलेच तर एकठांय जायत न्हू. कित्याक कोणाच्याच दारान वयपाक गरज ना सांगपाक मरे. RG कितें ते लोकांक सगल्यांकूच खबर आहा. RG सगल्यांक खबर आहा आनी RGचें काम खबर आहा RGचे भुरगे खबर आहा. काम सोडून धंदो सोडून आपले कामाक लीव मारून फोटींग पण कितल्या जाणांक हेका लोक काम सुद्दां सोडलेलें आहा. कित्याक एकदां आमचे गोंया आमच्या हातीन येवचें आयज काल पळय हे घाटी कितें आतां हेका नीव नांव दवरलां मायग्रंट कितें हे मायग्रंट रस्त्यार येवन स्ट्रायक करता आनी धमकी दिता गोंयकारांक तुमचे ट्रक आमी बंद करतले म्हणून. गोंयकारांक गोंयांत येवन गोंयकारांचे ट्रक बंद करता खंय खडयेचे रेल्वेचे आनी बाकीचे गड्स पळय खंय पावला आनी हांकां कोण पळय हे सगळो हो सरकार जिम्मेदार आमचो. सरकारान तांकां इतली सूट दिल्ली आनी गोंयकार कोणूच नाका सरकाराक जाय मिक्स भाजी हांगले थचरले थोडे आपल्या धर्माक लागून हे करतात पूण धर्माक लागून हे करता तुजें घर पयलीं वाटया मागीर धर्म वाटया. देवाक कोणाची तुमची गरज ना. देव खूद आपूण आपणाक रक्षण करूंक जाय खबर आहा. देव आमचें रक्षण करता आनी आमी देवाक खंय राखतले. हे पळय थोडे हिंदुत्वाचेर हें करता न्हू
ते बंद करा तुम्ही. आणि ह्या 27 तुम्ही विचार करून तुमचो विचार करून वोट मारात. हांव तुमकां सांगता अमक्या कुठून स्पेशली ह्या काँग्रेसमॅनाक आमी खूब जाणां आमी सपोर्ट करता पूण आमी काँग्रेसमॅन म्हणटा ते कळ्ळें न्हू. खूब जाणां आमी कित्याक आमी पर्सनल सगळ्या लोकांच्या दारांनी भोंवले. म्हाजो फेस पळया सारको. आमी सगळ्या लोकांच्या दारांनी भोंवले 3-3 फावटी भोंवले. 3-3 व्हडल्या व्हडल्या एडवोकेटां कडेन 2-2 वरां आमच्यान तेंच्यांनी हें केलें की एकट्यान म्हाका विचारलें कितें तुमचे लोक गटर साफ करतले काय म्हणटा. तुमचे लोक गटर साफ करता म्हाका विचारता कितें 2 वरां त्या एडवोकेटान म्हाका एक दवरलो. ताका हांवें एकूच सांगलें तुजे भुरगे कितें करता. तो म्हणटालो 15 एक आहा आनी एकटो आनी एक आहा कितें. हांवें तांकां पयलीं धाड साफ करूंक मागीर आमी येता. ना ते शिकले जाल्यार आमी शिकोवंक ना. आमी गोंयकार शिकोवंक ना. भायल्या कंट्रीन ना. सगळे जॉबाक केल्ले आहा मरे मनीस. गटर साफ करूंक हे मनीस हे गोंयकारूच जाय तुमकां. कित्याक गोंयकारांक खाली दाखोवंक हय हे दिल्लीकारांक लाया मरे हांगा हाडून गटर साफ करूंक. दिल्लीकारांक गटर साफ करूंक पयलीं साय दाखया मागीर आमी दाखयता. ह्यान पयलीं गोंय स्वयंपूर्ण नासले. आमच्या जाणट्यांनी करून ही शेतां भाटां कुणी केल्या ही जे आमी आतां माती घालून पुरयतात आनी घरां बांदतात आनी बंगले बांदतात. कुणी केली शेतां बिश्टीत जाली मोव बिश्टीत जाली. हे घट आनी ते शेतां मोव बिश्टीत जाली आमच्या जाणट्यांनी केल्या. ताका लागून हांव गोंयकारां कडेन आनी आमच्या क्रांतिकारी भुरग्यांक काम धंदो कितें करा खंय मेळटा थंय. हांगा नाक्यार बिक्यार बसो नाका. काम धंदो कितें करा ते पळोवनूच आमचे फुडें क्रांतिकारी जावंक आमची टीम वाडटली. इतलें सांगून हांव देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू. तुमकां खबर आसतली आयज हांगा कितें चल्लां गोंयांत पळय सगळ्यांनी पळयलां कशें कितें जालां आनी कितें तें. आयज खंयच्या हिस्ट्रीन अशें जावना की खंयचे आमदार असो जमनीर बसलेलो फुटपाटीर बसलेलो आमी आयुश्यान केन्ना आमच्या पळयलें ना. आयज ह्या आमदाराक न्हू आमच्या जमनीर बसयला पळय सरकारान तुमी जागे कितें तरी करपाक न्हू. आतां आयज आमच्या आमदाराक हांगासर बसचे फाल्यां कितें जातलें ह्या गोंयकारांचें. फाल्यां आमचे भुरगे बाळ सगळे रस्त्यार येतले. कोणूच सुखी उरचो ना. कोण म्हणल्यार एकलो कोण सुखी उरचो ना. तेन्ना हांव सगळ्या गोंयकारांक लागून मागता तुमच्या मनान काळजान खंयची कितें आहा न्हू तेंच्यो फुगड्यो घालपाक हांव सगळ्या बायलां कडेन सुद्दां मागता. तेंचे फुगड्यो घालपाक तेंच्यांनी मायग्रंट्सान भरपूर जमा करून दवरलेले आसा. तेन्ना हांव तुमचे कडेन मागता तुमची खरीच बायलां आसा न्हू आमी भायर सरले सगळ्यांनी भायर सरून हे फुडें कितें करीत न्हू जाल्यार आमची आरजी पार्टी येतली फुडें. हेज्या फुडें आनी खंयचे कसले कामाक आमकां आमची आरजी पार्टी सपोर्ट करता. आमच्या गोंयकारांक खरें काळजांसून हांव मागता सगळ्या बायलां कडेन सगळ्या गोंयकारां कडेन मीच गोंयकारां कडेन तुमी खरी आसा न्हू जाल्यार एक काम करात हे फुडें येयात आनी आमकां सपोर्ट करात आरजीक सपोर्ट करात आनी तुमी हें करात. हांगासर विश्वजीत राण्यान हे 70 सगळे पाड घालून दवरलेले आहा सगळ्यांनी खबर आहा. सगळे 70 पाड घातले तेणी. अशें जावंक दिवं नाका तुमी हेज्या फुडें. म्हजें नांव निलेश गावडे. हांव उसगांव वाळपय कॉन्स्टिट्युएन्सी पडटा. पयर एक व्हिडिओ काडलो मनोजाचेर एके महिलेन काँग्रेसची महिला ती कितें म्हणटा की मनोज एवरी डे ब्लेम करता काँग्रेसाक. हांवूय ब्लेम करता काँग्रेसाक आनी ते महिलेकूय. आनी तिका हांवें हेज्या पयलीं चॅलेंज केल्ली आसली. अजुनूय सांगता जर तुजे कडेन तुवें गांवांत कितलें डेव्हलपमेंट कितें केलां पळय न्ही तें घेवन बस. कसल्या प्रोजेक्टाक तुवें अपोज केल्ले आसा कितल्या लोकांना थंय रावल्ले आसा तूं यो. हांवूय तुका चॅलेंज करता. रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्ष आयज गिरीश बोरकार हांगासर बसोन आमचो आमदार तो तेणें हांगा बसोन तेणें दाखोवन दिलें आनी गोंयकारांक एक एग्जाम्पल सेट करून दिलें. कांयच पॉसिबल ना सगळें पॉसिबल आहा फक्त मनान जाय प्रामाणिकता. हे जे लोक आसा हेंच्या मनान प्रामाणिकता ना. उदका लागून ती महिला उलयताली थोड्या मायग्रंटा खातीर उलयता. गोंयकारां खातीर ती केन्ना फुडें येयली ना. विश्वजीत राण्यान तांकां फिल्टर उदकाचे पायपलायन दिली. उपचान लायन व्हरून तांकां त्या लोकांक दिली. इल्लिगल ती डेमोलिशन हांगा येयलें. तरी आसतना थंय ती महिला उलयना. उदका खातीर लोक तळमळटा. लोकांक उदक मेळना. बोरवेलाचें उदक पिता लोक. ही हालत गांवांत आसा. हांव ते महिलेक चॅलेंज करता अजून पर्यंत यो बस टेबलार प्रेसाकय पळया तुवें कितले डेव्हलपमेंट केल्या पळय न्हू. पंच म्हणून आसा तूं अजून आनी पंच म्हणून आसून तूं एक ऑब्जेक्शन तुवें कसलें घातलां तुवें दाखोवचें. रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षा कडेन फकाणां करूं नाका. कारण आमी जे आयज जे काम करता हे आमच्या गांवां खातीर करता.
गांवान जे लोक आसा ते आमी पळयना, BJPचे कोण काँग्रेसचे कोण ते पळयना, आमी पळयता आमच्या लोक कशे सही फुटले, आमचे गोंयकार कशे सही फुटले, तांकां कसो न्याय मेळटलो तो. आनी हेज्या फुडें आमी मागता लोकां कडेन, गोंयांत तुमकां जर रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षाचे राज्यान खरें तुमकां गोंयकार म्हणून जगपाचें आसा जायत जाल्यार तुमी हेज्या फुडें रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टीक मत मारपाक जाय आनी प्रामाणीक मनशाक तुमी निवडून काडपाक जाय. ना ही पॅकेटां हाडून तुमच्या घरा कडेन वाडटले आनी कितें हाडून वाडटले आनी तसलीच लाचारी घेवन तुमी बसतले जायत, जिवनाक तळमळटले रडटले. कारण आमी इंडस्ट्रीन काम करता, आमी पळयलां आमच्या हालत कितें जाता ती. तेन्ना लोकां कडेन मागता जागे जायात आनी आपल्या भुरग्यां खातीर किंवा जे भुरगे कोण आहात तेंच्यांनी आपलो फ्युचर सर्वायव करपा खातीर तेंच्यांनी रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षाक सपोर्ट करचो. देव बरें करूं. हॅलो, म्हजें नांव विल्सन कार्दोजो आनी हांव गितोलीचो. चडशे आतां सगळे आमच्या भुरग्यांनी सांगलां कितें जाता तें आमच्या गोंयांत. आयज विरेशान एक एग्जाम्पल सेट केलो आनी तेणें दाखयलें आयज एकलेच MLAन कितें करूंक जाता तें. तेणें एक डेली प्रोजेक्ट बंद केला जाल्यार 39 MLA आहात तेंच्यान कित्याक करूंक जायना तें आमी गोंयकारांनी चिंतूंक जाय. हांव कॅन्डल लायट्साक गेल्लो बांबोली आनी बांबोली बिचाचेर गेल्यार तेणी दुरीक बांदलां तें नॉट इवन 10 मिटर्स सेटबॅक. सो आयज हांवें आनी तुवें त्या एरियाचेर आमी दुरीक काडलें जाल्यार TCP आख्खो TCP डिपार्टमेंट धांवन येता आसलो, पंचायत धांवन येताले डॅमॉलिश करून. सो तुमच्या भुरग्यांक आतां हॉलिडे पडल्यो समर टायमाक, तुमी तुमच्या भुरग्यांक घेवन बांबोली बिचाचेर येयाय आनी पळयाय तुमच्या ओन दोळ्यांनी. आयज एक गोंयकारान तुमची ओन विलेज सांबाळिना जाल्यार एक तेंपार तुमी आवटसायडर जातले. सो हांव मागता गोंयकारां लागीं ते फ्युचराक रेव्होल्युशनरी गोवांक सपोर्ट करात, कित्याक एक MLA जायतें करूंक जाता जाल्यार आमी जायते रेव्होल्युशनरीज इलेक्ट जावन येयल्यार जायतें करूंक जातलें गोंया पासत. देव बरें करूं. पयले सुवातेर आमचे विरेश आनी मनोजा थँक्यू म्हणटा कालजनसान की तेणे आमचे 4 दिसांचो प्रोटेस्ट तेंच्यांनी करून आयज ते फायनली सक्सेस जाले. आनी तेच बरोबर तेजे विरेशाच्या आवयक आनी बापूयक आनी मनोजाच्या आवयक बापूयक हांव सल्यूट करता कालजनसान की तेंच्यांनी आमकां आयज असलो पूत बऱ्या मनाचो काळजाचो पूत आमकां दिलो गोंया खातीर रुजगार खातीर. आनी आमी सदांच चिंताले हांव की आयज आमचे गोंय चिंताले गोंया खातीर झुजपाक कोण आयज भायर सरतलो, कोण आसतलो, गोंय खबर जाय ते येयलां. आनी आयज जेन्ना आमी मनोजाक पळयताले फेसबुकाचेर तेन्ना तेजें काम पळोवन आमकां अशें दिसतालें देवान खंय तरी जल्मान हाडला गोंयच्या मोगाचो पूत. आनी तेच बरी हांव खूब फील प्रावड करता की हांव सानंदरेची विरेश आमचो आमदार म्हणून आनी तेका कालजनसान हांव देव बरें करूं म्हणटा. सगळ्या पयलीं हांव मनोज परब जेणें आमकां गोंयचे मातयेचो मोग दाखयलो आनी ह्या मोगा खातीर आमी हें खंय रेव्होल्युशन जॉयन केल्लें. आनी तशेंच तेजे बरोबर वांगडी तेजे विश्वेश नायक तशें विरेश बोरकर हें रेव्होल्युशन फुडें हाडपाक सगळ्या लोकांक मदत केली. तेका लागून चडांत चड देव बरें म्हणटा तांकां. आनी खंय तरी लोकांची कामां जी जायना आसली ती तिणी दारार वळोवपाक खूब लोकांक मदत केल्या. आनी गोंयचे जनतेक हांव सांगूंक सोदतां भारत सरकारान जे स्वच्छ भारत अभियान म्हणून सुरू केल्लें जे गांवांतली गार्बेज जावं काडपा खातीर, तशेंच आमच्या गोंयचे RGP पार्टीन गोंयच्या सिस्टमाची जी घाण काडपाक जी आयज म्हणल्यार जाले 4 दीस ही घाण काडपाक सुरवात केल्ली आसा. आनी ही घाण अशीच निवळ करपाक लोकांची मदत लागतली. आनी हांव लोकांक मागता तुमी सगळ्यांनी फुडें येवचें, ना जाल्यार हें आमकां पॉसिबल ना. आनी 2027 इलेक्शन जर आमकां जिखतले जाल्यार सगळे गोंयचे जनतेची गरज आसा आनी तेन्नाच हें पॉसिबल आसा. तेका लागून सगळ्या लोकांक मागता तुमचो तेंको सदांच आसचो. देव बरें करूं. उपकार करा आपल्या नांव डिस्ट्रिक्टली वेली कॉन्स्टिट्युएन्सी. आयज हांव आमच्या MLA यंगस्ट MLA डायनामीक MLA हाका कॉंग्रेच्युलेशन म्हणटा आनी आमच्या सगळ्या रेव्होल्युशनरी आयज
हो दीस आमकां पळोवपाक मेळ्ळा सुर्गीच्या देवाक आनी आमी आर्गां दिता आनी हे जोयत हे विरेश बोरकाराकूय न्हू हे आमच्या लिडराक मनोज बरोबाक आनी आमच्या सगळ्या रेव्होल्युशनरी जे हे 3 राती हांगा काडले जिम्सा हांवून जायते ट्रस्ट काडले तुमकां चोयलां आसतलें आमी दाखयलां वॉकिंग बीन केलोलें आनी जायते जाणांनी आमकां जावं खावपाचे हेच्यान ड्रिंकाचे आदार दिला आनी आमकां हाण सगळें दिलां ताकाच तुमकांच लागून हो आज प्रोटेस्टूय आमचो मुखार पावला आनी सांगपाचें म्हणल्यार मेन मुद्द्याचेर हो विश्वजीत राणे आज कितले फावटी तो आमच्या मुखार फेल जाला जेन्ना तो म्हणटालो आमी भुरगे त्यान कितें करतले जेन्ना तो म्हणटालो गोंयकार आनी हो आमचो नीज गोंयकारा आमकां आरजीपीक चॅलेंज करतालो मिन्स तुमी विधानसभेन येयाय आनी तुमचें पोगो बील टेबल कराय जेन्ना आमचो एकूच आमदार निवडून येयलो आनी तें पोगो बील ताणें हाडलें तेन्ना तो शेणलो तेजीच उतरांनी तो शेणलो कित्याक तेणें इलेक्शना पयलें तेणें म्हणलें तुमी आमी बिस्ते बोवाळ माताय येयाय असेंब्ली निवडून येयाय आनी पोगो बील टेबल कराय जाल्यार मागीर तें म्हणूंक लागले तें वेटींग करूं जाय आनी कितें करूं जाय जाल्यार हांव ते कडेन विचारूंक सोदतां जेन्ना भुमिपुत्रा बील तुमी सोकाणचें 4 वरांचें हाडलोलें तेन्ना तुमी तें कितें सेटींग करून हाडलोलें सांगात तें भुमिपुत्रा बील सोकाणच्या 4 वरांचेर कितें सेटींग करून हाडलोलें आनी हें पोगो बील होकोत तुमकां वेटींग करूंक जाय तुमी हेजेरूच पडटा तुमकां गोंयकारां पासत नाय आयज देखून हेचो हें दिल तें स्टॉप वर्क ऑर्डर दिल ती तुमच्यान पयलीं दिवपा जाताली तुमकां खबर आसलोली हें सारकें चलना म्हूण तुमी एक MLA फुटपाथीचेर न्हिदायलो लोकांनी चोयलां तुम आज सगळे कडेन तुमी फेल जाल्ले आसात आनी आमी तुमकां सोडचे नाय कित्याक आज जायती आमची कमर्शियल बिल्डिंगां येताय कमर्शियल बिल्डिंग येताय ती थिंगा जायत्यो जॉब ऑपॉर्च्युनिटीज क्रिएट जाताय पूण आयज आमच्या कितले गोंयकार भावांक थिंगा काम मेळटाय कितले जाणांक जॉब मेळटाय आज ती कमर्शियल बिल्डिंग येवन कितले निसंटन जाता आज तुमी पयलें आसतलें तें बांबोली कुरका बांबोली तें कितकोन डिस्ट्रक्शन केल्लें तें रोडां येताले सगळे सायडीन तेमी 4 सायडीन ते झोऱ्यो फुटलोले आनी जे मोठ्यो झोऱ्यो न्हू त्यो रिवणां बिणां आहाय ते भाशेन व्हडले झोरे फुटलोले न्हू थिंग नांवां मेळटालें बट तेमी कितें केलां ते आरांव बोले तितून शिमीट मारलां आनी ते आखे झोरे पॅक केले आक्वा फायर सो हें सगळें निसंटन केलां जमनीर पोंदाकसून फुंड मारले थिंगायसून उदक येता हें कितें जाता आतां कुरका बांबोली जायत्यो बांय सुकले हुंय पूण लोक हुंय आहा हो लोक जेन्ना बांय सारक्यो फ्लॅट जातले तितून सारकें उदक आसपाना तेन्ना उठटली कसलो फायदो जातलो उठोंक जाय तुमी हांव कुरका बांबोलीच्या लोकांक सांगना आख्या नीज गोंयच्या लोकांक सांगता आज तुमच्योय बांयो सुकतले कोणाक रावले फाल्यां एक धाकटो भुरगो मामी म्हाका उदक दी आनी हाल्यां घरां उदक ना तुमी कितें आन्सर दितली ना रे बाबा आमी ओगी रावलेली आनी आतां आमकां हेचो हें तुमकां वळवळे काडूंक पडले अशें म्हणटली व्हडले लोक आहाय ते उदकाच्यो काश्यो येताय न्हू किनली बिस्लरी त्यो हाडटले पूण तांकां खबर ना ते कितले माल पडटले ते तुमी चोयलां ते पिकअपाचेर घेवन येतात तेन्ना त्यो उदकाच्यो बॉटलो वयर आसतात आतां ते डायरेक्ट सनलायटा ते एक्सपोज जाताय ते प्लास्टीक आनी उदक कितें जाता ते तुमकां खबर आसतली चितात भुरग्यांचे चितात तुमचो फुडार काबार आज रेजिडेन्शियल प्रोजेक्ट येताय ते रेजिडेन्शियल प्रोजेक्टांक एक मुठा एक 10 फ्लॅटां येताय आनी 10 शॉपां येताय सो ते 10 फ्लॅटांक टॉयलेटूय आहाय किचनूय आहा बाथरूम आहाय सो हेका कितलें उदक जाय पडटलें एकूच प्रोजेक्टाक आनी आतां तुमकां 1 वर 2 वरांच उदक मेळटा जाल्यार हे प्रोजेक्टांक तरी एकूच प्रोजेक्टाचें सांगता गोंया भोंवतणी कितले प्रोजेक्ट आहाय चिताय दोड गुडे हे तरी इतले 10 फ्लॅटांनीच हें उदक कॅल्क्युलेट कराय जाल्यार आतां तुका 1 वर उदक मेळटा फाल्यां तुमकां 10 मिनटां तरी उदक मेळटलें हे गोंया भोंवतणी प्रोजेक्ट येताय ते चोयल्यार
तुम्ही आता मेयाक हॉलिडे पडल्या, तुम्ही भोंवतली चोयाय कितले प्रोजेक्ट येताय ते, आनी उदकाचें चिंताय. उदक ना आमचें जिवीत काबार. सो लोकांताय मागता आनी वेळ उरोंक ना. आनी तुमी चोयला न्हू आमी कितकोन ते दीस आनी रात काडले त्यो. आतां मुळे आमकां स्टार्ट कोताय. बीजेपीची बी टीम मुळे कित म्हटलें तुम आतां. सो हे जोईत आमी आज मेळ्ळा जे आमचे लिडरान मनोज परबान आनी विरेश बोरकारान, तसो आमचो CA कंपनी सेक्रेटरी बाबा अजय कोलकारान हेमी जिम्मेदारी घेवन आनी सगळे रेव्होल्युशनरी एकठांय जावन हे घेयला न्हू. हेच भाशेन आमी मुखार वयतले. आनी जो कोण येता आमचे आनीक एक गरजेची वस्त ह्यो पंचायतीक सांगता, जेन्ना तुमी कन्स्ट्रक्शन लायसन्स दिताय न्हू तेन्ना मातशें सांबाळून दियात. तुम्ही इन्स्पेक्शन बीन कांय करनासतना हे कन्स्ट्रक्शन लायसन्स दिताय. जेन्ना तुमकां एप्लिकेशन पावता तुम ते 30 डेजां भितर तुमी ते पोतून TCP इन्स्पेक्शन करून तो रिपोर्ट धाडनाय. आनी हे ट्रेंड जालो आहा. तुमी ते रिप्लाय धाडना म्हणटरीच ते 30 डेजान ते एपीला वयताय आनी BDO काण तांकां कन्स्ट्रक्शन लायसन्स दी म्हूण तुमकां सेक्रेटरी डायरेक्ट कोताय. आनी हे कित्याक लागून जाता, तुम रिप्लाय धाडनाय म्हूण ही गेम तुमगेली. आनी मागीर तुम म्हणटाय तेगे वयरसून पास जावन येयला. सो लोकांताय मागता मातशें ते प्रोजेक्टाचे तुम फॉलो अप करूं जायो. बाबा तुम रिप्लाय तांकां धाडला वो ना, ती फकत रिजेक्ट म्हणटाय. आम दिवपा नाय पूण तो रिपोर्ट पेनान बरोवन ती तांकां धाडनाय. हेचो हें जालो आहा. सो मागता सगळ्यांताय तुमी भर घेवचो आनी तुमचे पंचायतीक सेक्रेटरी सरपंच कोण आहाय तांकां तुमी तुमची हें धरची, तांचे रिस्पॉन्सिबिलिटी घातची. कितें हें जावन आहा तुमचे गांवचे आनी वाड्याचे रिप्रेझेंटेटिव्ह. आनी जेन्ना उदक बीन ना तेन्ना तुमी कोडशे आनी हें घेवन वचपाचें थिंगा पंचायती कडेन. तुमकां उदक मेळना तेन्ना. सो मागता सगळ्यांताय मातशें गिन्यान उजार करचें आमच्या भुरग्यांचें चिंतचें आनी आमचो फुडार आनी आमच्या विरेश बोरकाराक हो सपोर्ट करचो. आनी आजी पार्टी तुमचे मदें सदांच आसतली आनी सदांच तुमकां आमचो धीर आनी आदार आनी आसरो तुमकां दितले. देव बरें करूं. फर्स्ट टायम पळयता हांव विरेश आपलो आमदार आयज फुटपाथेर न्हिदलो हे लोकांक लागून आनी लोकांक न्याय दिलो. इतल्यान तरी लोकांनी विश्वास दवरूंक जाय. कित्याक तुमी जायते म्हणटाले आमकां जेन्ना आमी न्ही घरांनी वयताले तेन्ना आमकां तुमी जायते प्रश्न विचारताले. तर हांव एकूच विचारूंक सोदतां, हो विश्वास तुमच्या थंय आसा काय ना. हो तो विश्वास आमी सांगताले तुमकां ती रियलिटी कितें पळय ती. बाबा आरजी तो कितें, आरजी तो फकत अहें न्हू कांयचे काय उलोवन ते काबार करिनाका. हो एक ब्रँड, आरजी म्हणटा एक ब्रँड आनी ह्या ब्रँडाकूच लोक मानता आनी रिस्पेक्ट आनी मान दिता. आयज संवसारभर हे आरजीक रिस्पेक्ट दिता. कित्याक सारकी हितून आसात, सतान चलता. एक सत कितें पळय तें आमी दाखयता लोकांक, सगळ्यांक सत कितें पळय तें. ही फटींगपणां न्हू आनी आमचे कडेन फटींगपणां केन्ना करची ना. आमी पयशे दुडू सगळे पळोवन आमी एक सोडून दिलेले आहा. बाबा ही पार्टी कॉम्प्रोमायज करची ना म्हणून केन्नाच. नो कॉम्प्रोमायज. कित्याकूच कॉम्प्रोमायज आयज पासून भुरग्यांनी कॉम्प्रोमायज करूंक ना. एक कॉम्प्रोमायज करपाक आमी हांगा आयज ते फुटपाथेर बसोंक नासले. लोकांक गोंयकारांक आमी मागता तुमचे कडेन एक विश्वास दवरात. आरजी कितें पळय ती हे नॅशनल पार्टीच्या भाशेन आरजी न्हू. हे झगडी करतात आनी पाटल्यान मागीर पयशे उखलतात. तसली ही पार्टी न्हू. कॉम्प्रोमायज जावचें ना. नेवर एंड एवर. हे भुरगे बाबडे सॅक्रिफायस केल्लो आहा ताका मातसो रेस्पेक्ट आनी मान दियात. फर्स्ट टायम पळयता हांव म्हाज्या 60 वर्सांक व्हडलो आमदार ह्या फुटपाथेर बसलो. कित्याक आपल्याची कॉन्स्टिट्युएन्सीन प्रोजेक्ट नाका म्हणून. आनी उरलेले आमदार केन्ना पळयता दोळ्यान तेल घालून प्रोजेक्ट येतले म्हणून दुडू करपाक. हे मनान धरात. आनी ज्या तेंपार आतां आनी थोड्या दिसांनी आमी घरान भोंवतले आमकां प्रश्न विचार नाका. बी टीम सी टीम हो म्हणटा तो म्हणटा. तुवें विचार करचो पडटलो. तुवें
जो पळय जात तोलय तूं आमकां न्हू तेन्ना तुवें विचार करचो पडटलो आयचो जे कितें घडलां पळय तें ज्या कशे पॉलिटिशियन भियेले ते पळय आमच्या एका आमदाराक आनी 5 तर आमदार असेंब्लीन बसता जाल्यार अंडरवेअर दिवपाक टायम लागतलो अंडरवेअर दिवपाक टायम लागतलो एका आमदाराक तर तुमी इतले भियेता जाल्यार फुडें कितें आतां तो एकलोच ना आनीक जायते जाण भितर येवपाचे आहा वेट एंड वॉच कित्याक इतल्यान काबार जायना ही सुरवात आमची रेव्होल्युशन सुरवात जाता आयज हांगा पणजेन आनी तुमकां दाखयले हे थोडे बॉब मारता हांगा थंय थंय हांगा तांकां आतां कळोंक जाय की आरजी कितें पळय ती आयज व्हडले व्हडले भियेता आनी हांव बेगडायता आमच्या सायडीच्यान व्हडल्याक आरजी म्हणून म्हाका थोड्या भियेना कोडगोडटा सारके शेका फुडल्यान पासून पासार जावपाक भिता हो तो आरजीचो ब्रँड एक दवरलेलो आहा कॉम्प्रमायज करपाक येवना आमी कॉम्प्रमायज करपाक येवना आय एम सॉरी हेच आमी उतर दवरतले आयज पळय उतर दवरला ते लायफ टायमाक मरो पासून हे उतर आमी पाळटले विश्वास दवरा गोंयकारांनी येता ते 27 तकलेन घालात कितें करचें ना पळय पण भुरग्यांक क्वेश्चन करूं नाका हो हे म्हणटा तो हो म्हणटा आनी बी टीम सी टीम आनी वोट स्प्लिटर होब्बडार मनशात जाल्या हे उतर काडी नाका कित्याक आयज तुमी पळयता कशे सॅक्रिफायस करता हांगा जुवारांनी जाबोन भुरगे बाबडे जेवंक हांगा कोण हाडटा ते खाता हांगा रस्त्यार रावन आनी तुमी आमकां क्वेश्चन जाता दूख पासून लागना हे गोंय काबार जालें पळय तें हे गोंयचें निसणटोण केलें ह्या मंत्र्यांनी आनी तुमी आमकां विचारतात प्लीज हेच्या फुडें कितें पळय करूंक जाय तें सगळें लोकांच्या हातीन आहा गोंय राखपाचें काय भाड्याक लावपाचें पळय तुमच्या हातीन आहा बरें हांव विता लोबो नावेली सान उलयतां नावेली कॉन्स्टिट्युएन्सी वुमन विंग आसा जंय आमचो विरेश बोरकार एकलो फुटपाथीचेर बसून तेणें आपणांगे जैत झगडलो जिखलो जैत जिखलो हांव कितें म्हणटा आजचो गोंय काबार जालें आनी गोंयांत उरलो ना आनी जरी तर तुमकां हें गोंय सांबाळपा जायें जाल्यार तुमी एकलो नीस गोंयकार आहा तो भायर सराय आनी आपणागेलें हें गोंय सांबाळाय आनी उरलो ना इल्लेशें कितें उरलें तें आमच्या भुरग्यां पासत सांबाळया तो कोण बी टीम सी टीम म्हणटा तें आयकोपा रावपा न्हू 500 रुपये इलेक्शना टायमार 500 रुपये घेवन दितले 1000 दितले 1000 तुगेल्याचे वर्सभर 2 वर्सां 5 वर्सां चलपा न्हय 500 रुपये दिले तू विकत गेलो म्हणून समजोयाय त्या पासत सगळीं एकठांय जावाय आनी आमगेले RGP सपोर्ट कराय देव बरें करूं माझे नाव सर्वेश मडगांवकर आर्दना कॉन्स्टिट्युएन्सी ओके सो ही एक मेसेज आसा की गोंय विकपाक दिवया नाका स्पेशली यंगस्टरांक ही मेसेज आसा की आमी गोंयकार हे आमचे गोंय ही भुमी आसा पळय आमची ही माती आसा बायलां विकपाक दिवया की ती राखया आमी ही मेसेज स्पेशली फॉर यंगस्टर आतां पळयतात तुमी सगळे आमी इतले इश्यू काडटात प्लस आमचे हे जॉब्स केलेले कित्याक तेंच्यांनी सारकी हे जॉबांची सारकी बिजनस केल्लो आसा ओके हे मंत्री येतात तांकां खबर आसा मायग्रंट येयले काय तांकां हांगा जॉब्स तांकां इजिली मेळटा इनलिगली हांगा सगळें जाता ओके सो तुमी लक्षांत दवरूंक जाय की आयज आमी कोणाक सपोर्ट करपाचो 2027 हांकां दाखोवया की आमी कोण ते ओके सो आमचो सपोर्ट सदांच आसतलो आनी आमी हांगासर येयला पळय 2017च्या पयलींच्यान हांव आर्जी वांगडा आसा आनी रावतलो हेच्या फुडें रावतलो आनी कशेंच हें करपाचें ना ओके सो तुमकां एक मेसेज आसा की आमी सदांच गोंय आमी राखपाचें एक ट्राय करया आनी फुडें सरया ओके आनी एक मेसेज आसा की आतां आमी इतले आमी करता मिडिया कडेन आमी उलयता आनी कितें कितें सांगता ते 1-2 दिसां खातीर तुमी उडास धरून तळ्यात रावनाका एक दीस दुसऱ्या आनी कसली मिडिया येतली परतून ते डायवर्ट करतले आमकां आनी आमी परतून विचारतले तशें करूं नाका हो दीस तुमी याद धरपाचो जाय की आमी कशें कितें आवडटा गोंयकारांक लागून ओके सो हांव तुमकां एकूच मेसेज दिवंक सोदता की तुमी सारके रावया आमी गोंय हे राखोवया आमचे जॉब्स केले लँड्स केले सगळे वयता ही फाल्यां एक कॉन्क्रीट जंगल आतांचो सद्याचो जाल्लेलें आसा आनी आर्दना कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमचे कॉन्क्रीट जंगलां जाल्लें आसा आनी स्टार्ट जायत आसा ओके सो तुमी लक्षांत दवरूंक जाय ह्या फावटी आमी फुडें कोणाक फुडें काडटले ते सो तुमी ह्या मनशांक तुमी रिस्पेक्ट दिवंक जाय आमचो मनोजान विरेशान आनी विश्वेशान हे रेवल्युशन स्टार्ट केल्ले सो हे आमी कंटिन्यू दवरतले आनी हेचे फुडें आमी गोंयकारां वांगडाच आसतले सो तुमकां ही ल्हानशी म्हाजी मेसेज थँक्यू देव बरें करूं
तर हो आसलो आमच्या प्रोटेस्टाचो आतां टायम जाल्लो आसा. आमचो MLA भरपूर टायर्ड जाल्लो आसा. सो मातशें ताका आमी रेस्ट करपाक दिवया. तरी आमचे भुरगे खूब उलोवपाचे उरलेले पूण आतां आमदार रावलो, आमदार वचन आसलो, आमचे भुरगे उलयता म्हणून. सो ताका लागून आमी हो व्हिडिओ एंड करता. सो सगळ्यांक देव बरें करूं.